सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता आयचो दीस नवो दीस बागे दीस परत एक दीस तुज्या पांय तळा बसूंक सगळो दीस तुज्या पांय तळा बसूंक तुका आयकूंक तुजी स्तुती आर्दां करूंक तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले त्या पासून हांव तुका अर्घ येता कालच्या राती बरो विशय तुवें आमकां दिले वेळार तुवें आमकां जागयले आनी तुज्या दुतांक आमच्या मुखल्या पटलां उजव्याक दाव्याक तुवें धाडले आनी आमकां सुरक्षीत आनी शाबेतायेन हांगासर तुवें आमकां हाड पावयले त्या पासून आमी तुका अर्घ येता तुज्या उतरावरी तूं आमकां जिवीत दिवन आसय तुज्या उतरावरी तूं आमकां बेंडून आसय सवर्ण आसय आमकां नितळ करन आसय आमची आत्मीक तान आनी भूक तूं थांबोवन आसय आत्म्यान तूं आमकां बलिश्ट तूं करन आसय त्या पासून आमी तुका अर्घ येता तुज्या उतरां मारिफात आमचे खंत बेजारे कश्ट दूख आनी तरेची पिडा शिडा तूं पयस करन आसय आनी आमच्या मतेची काळजाची आत्म्याची कुडीची शांती समाधान उल्हास तूं आमकां दिवन आसय त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना ह्या वेळार देवाची तर प्रगट करूंक वेच्या म्हाका आनी आयकोनच्या सर भाव भयणीकी हांव तुज्या पांय तळा समर्पण वयता दार तुज्या आत्म्याक सरेस्परा आनी आमचें मन आमचें काळीज आमची चिंताप आमचें भोगाप आमचें उलोवणें हर एक तूं नवें तूं कर म्हज्या तोंडान तुजें उतरां घाल म्हज्या मनान तुजी जाणवाय घाल आनी तुजें उतर हर एक सत उतर प्रगट करूंक व्यर्थ न्ही बगर मोलाची उतरां मात्र प्रगट करूंक तुमकां कुरपांनी आदार दी तशेंच आयकतल्या ह्या भाव भयणीक हर एक ते उतर चीत दिवन आयकूंक आनी तुजें उतर ताणें ग्रासूंक तांच्या काळजान ते बाळगून दवरूंक त्या प्रमाणे तांची जिणी बांदूं हाडूंक तूं तांकां कुरपांनी आदार दी बापा हे सर मागण्या भेटता बापा तुज्या एकल्याच पता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात आमेन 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 कशी आसात भाव भयणीनो तुमी बरी नातली क्या धाडा हर एक दीस बरीच आसात वय मू आनी आमचो देवच बरो त्या भावान सांगलें न्ही ब्रदरान आमचो देव बरो आनी बरो म्हणून देव आमचे सगळे आसा जाल्यार आमी सदांच बरीत आसा वय मू आनी देव बदलाता की देव काल आज सदांकल तोच ताजे तें बदलावण ना बदलावणाची सावळी लेगून ना म्हणून देखून आमी सदांच बरी आसा प्रेज द लॉर्ड आदल्या हप्त्यांत आमी पात्मोस म्हणल्यार दिवपाक गेले उडास आसा की काले केले थंय वचून घेवन वय जोवांचें दर्शन आमी आयकलें वय मू थंयसर जेजूचो मोगाचो शीस जो हांव थंय तडीपार केल्ले आनी थंयसर सर पदार बाप आपल्या एकल्याच पुता जेजूक उगडापण दिता आनी तें उगडापण जोवांक तें कळीत करता मुखार कितें घडोवंक आसा म्हणून कितें सकाळ जावंक आसा म्हणून कळीत करता आनी तांच्या पयले ते आसिया म्हणले आसिया प्रांताच्या एक 7 पवित्र साबांक सत्र दिता संदेश दिता वय मू कशें जिवन आसात तांचे वावर कशें आसा तांचो भावार्थ कशें आसा कशें तांणी जिवन आसात कशें तांणी देवाचो मोग करन आसात कितले शेळयल्यात कितल्या भावार्थांक घट आसात आनी कितें सकट सुखी जावन आसा कितें सकट अपरात तांच्या सभेंत आसा ते हर एक जेजून आपल्या मोगाच्या शिसाक कळीत केले तातूंत आमी 5 कितें पवित्र सभाचे सत्र आमी आयकले 2 बाकी उरले आनी देखूनच तेय बाकी दवरूंक नाका आनी जेजू तशेंच खंयचे शिकोवन बाकी दवरिनातलो कितें सांगूंक आसा पुराय सांगून वेतलो खंयचे बाकी धरनातलो आज इल्लें सांगूंक घेना आनी आनीक पटी सांगता मुखार सांगता म्हणून खंयचे सांगूं ना जेजून कितें सांगूंक आसा हर एक जेजून सांगला मात्र निमाणें कितें सांगलां आनीकय जायतें सांगूंक आसा आनीकय जायतें सांगूंक आसा पूण कितें जाल्यार तुमकां तें वावूंक तुमी तांकां ना देखूनच काले करता हांव वेता आनी पवित्र म्हूण धाडटा तो तुमकां संपूर्ण सदाक वन पावयतलो म्हणून पूण आजच्या वरीक जेजून कितें सांगूंक आसा पुराय सांगला म्हणटा देवाची तर सांगता आमी आयकुया लुकाचो वांजेल अवस 7 आनी वळ 1 कितें सांगता लूक चॅप्टर 7 वर्स 1 जेजू कितें सांगतलो लोकांक सांगचे असलेले पुराय सांगून जातस लोकांक सांगचे असले पुराय सांगून जातस तो कफरनावाक गेलो कितें सांगूंक असले पुराय सांगून जातसच जेजू कफरनावाक गेलो म्हणून सांगता खंयचे बाकी दवरनातले देखूनच आतां आदल्या हप्त्यान खंय बाकी खंय आमी रावयले थंयतनच आमी मंदिरान वरया ही शिकून आमी आयकुया देवाचे तर उगडापणाचे बूक अवस 3 आनी अवस 3 आनी वळ 5 स्थान आमी आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 5 टू फॉलोवींग जैत तेवोन जाल्ल्याक हे परी दवे वस्तुरान एसयतले आनी ताजें नांव जी येतल्यांच्या पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना म्हज्या बापा आनी ताज्या दुतां समोर तो मुजो म्हूण हांव परगडतलो म्हज्या बापा आनी ताज्या दुतां समोर तो मुजो म्हूण हांव परगडतलो म्हणटा जेजू कोणा मुखार बापा मुखार आनी दुतां मुखार तो मुजो म्हूण परगडतलो म्हणून तो मुजो म्हाका जाय आसलो म्हणून परगडतलो म्हणून कोणा विशयान सांगता जेजू कोणाक हांव तो मुजो म्हणून परगट करतलो
कोणाक तो सांगचो ना कोणाक म्हण घेवन जेजूस सांगता माथ्यू वांजेल अवसो 10:32 कितें सांगता आयकूया. मॅथ्यू चॅप्टर 10:32 मागीर हांगा पाटी या. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपण मुजो पाटलावदार म्हण परगडता मनशा हुजीर जो कोण आपूण जेजूस म्हण घेवन परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर मुजो म्हणून हांव परगडतलो. आमी मनशा हुजीर जेजूस म्हण घेवन आमी पयले परगड करूंक जायची. आमी जेजूक साक्ष दिवंक भिवचे न्ही. आमी जेजूची भुरगीं देवाची भुरगीं म्हण घेवन आमी पयले परगड करूंक जायची. ते बी मनशा हुजीर कोणाय मुखार न्ही. देव केदिंग साक्षी तुमी गुपित साक्ष दिया गुपित रितीन तुमी जे गुपित रितीन म्हजो मुखार म्हण खंय सारी आशेना. उक्त्या सांगूंक जायचें म्हण सांगता. आनी जायते लोकांक येतीक भिरांत जावन आसा उक्त्या साक्ष दिवचें. सगळ्या मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलादार म्हण घेवन जेजूचो आमी पाटलादार म्हण घेवन आमी साक्ष दिवंक जायची. आतां पळया जाल्यार तुमी हांगासर आमी थोडे लोक आसात वय 100-200 थोडे फुडें 800 300 लोक वर एक कोर्स जातात. पूण तुमी जाणात की ऑनलायन जायते लोक आयकून आसा देवाचे तर. आतां पाजराचें शिकोण तुमी पळया जाल्यार आयचें शिकोण पळया 2 दिसा उपरांत सुमार 8,000 लेगीत लोक आयकून आसात वय उरल्या लोकांक कसले भिरांत. थोडेच लोक आसूंक पुरो विदेशांत परगांवांत अप्रूप येवन वेता आसूंक की पुरो. पूण ह्या गांवांत आसूं ह्या देशांत आसूं येवंक कित्याक भिरांत तांकां कोणाची भिरांत जेजूक साक्ष दिवंक. आतां एक जाग्यार एक लोकांक आमी साक्ष दियेत वय आतां पळया एक थिएटर आसा म्हण चिंता. आनी त्या थिएटरांत डॉक्टर राजकुमाराचें एक बरें एक फिल्म घालें म्हण चिंता आयिल्ल्या नवें एक फिल्म घालें. तो मेला पूण ताजें एक फिल्म घालें म्हण चिंता. कोण थंयसर वेतात कोण ताजे अभिमानी आसात कोण ताजे मोगाचे आसात ती वचून घेवन ती फिल्मां पळयतात वय तांणी सक्कडी ते डॉक्टर राजकुमाराक साक्ष जावन आसात. तशेंच जायते पुण्यक्षेत्र आसा जायते संतांची आसात सांतणीची पुण्यक्षेत्र आसात. थंयसर कोण वेतात कोण तांचे भक्त आसात तांणी मात्र वेतात वय थंय वचून घेवन म्हळ्यार एक जाग्याक आमी एक साक्ष आमी दिवन आसा. तशेंच ह्या जाग्यार आमी कोणाक परगड करना आसा हे गरजेचें जावन आसा. आमी जेजूक जर तर आमी परगड करना आसा तर हांगासर येता जाल्यार आमी जेजूक आमी साक्ष जायची. हांगासर येवन घेवन जेजूक आमी साक्ष जाय. खंयचे सभेक खंयचे सेवकाक साक्ष न्ही जेजूक ते जावन जायची. तुज्या वंटान तुवें वचून जेजूच सौम्य म्हण घेवन तो एकलोच म्हजो सोडवणदार म्हण घेवन हे आमी उक्तें सांगूंक जायची की केदें कसं देव हे लिपोवन दवरा. आतां सुरू जावंक पुरो इल्ले भावार्थान आसकाच आसतना जायते आमी भिवन येताले हांव आसूंक की पुरो आमी जेजूस जाला म्हण घेवन उक्तें सांगिनातलें तें सुरू. आतां हांव थोड्या टायम पयले कोणाक की म्हाका कळीत करूंक नाका आसलें हांव हांगासर येता जेजूक हांव वळखला कोणाक कळीत करचें म्हाकाय नाका आसलें सुरू तें एक 2-3 म्हयने मात्र. पूण तें शाश्वत तशें उरूंक ना. आमी धैर्यादीक जायची. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव फटकिरो देव गी या मेल्लो देव गी सगळ्या संवसारार या सगळ्या सर्गार आसा जाल्यार एकलोच बाप तो जिवंत देव तो जावन आसा. ताजे भायर दुसरो देवूच ना. आमकां आसा जाल्यार एकलोच सोमी एकलोच मेस्त्री ताजे भायर दुसरी कोणूच आमकां वाट ना सोडोवपाची वाट आमकां दुसरी कोणूच ना. आसा एकलोच पवित्र आत्मो तो एकलो मात्र बापाची म्हळ्यार बापाची संपूर्ण वळख तो आमकां दिवन आसा. आनी ताका जिवंत जाल्ल्या देवाक आमी साक्ष दिवंक भियेता जाल्यार जेजू सांगता तांकां हांव मुजो म्हण घेवन परगड करचो ना म्हण घेवन. जो कोण म्हाका नेगारता ताका हांवूय नेगारतलो कोण म्हाका लजयता ताका हांवूय लजयतलो म्हण घेवन. देखून हे विशय तुमी गंभीर रितीन घेवची. कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूक साक्ष दिवंक भियोवचें न्ही. कोणाक खंयच्या पर आमी साक्ष दिता पूण जेजूक साक्ष दिवंक आमी कित्याक भिरांत जायची. जेजून सांगला न्ही गे हांवूच सत म्हण सताक साक्ष दिवंक आमी आमकां भिरांत गी. आदल्या हप्त्यान तुमकां हांवें विचारलें तुमच्या मदें कोणाक म्हणे हांवें उबें करून घेवन तुज्या बापायचें नांव कितें म्हळ्यार सांगूंक भिरांत आहा गी न्ही गी. कित्याक कोणाक भिरांत आसता कोणाचो बापाय खोटो जावन आसा या तेजें नांव पाड जालां या बापाची सारकी वळख आसना सांगूंक लज दिसता ताजे अर्थ कितें आमकां आमी समजूंक घेतात वय ताजे अर्थ कितें जावन आसूंक पुरो म्हण घेवन कोणा विशीं आमकां सांगूंक नाका जाल्यार ताजे अर्थ कितें तो एकच खोटो म्हण घेवन वय पूण आमचो देव खोटो गी. देखून ताका साक्ष दिवंक आमी केदिंगच लजंचे न्ही. देवाक आसा उक्त्या साक्ष दिलें जाय जें म्हणटा रोमाकारांक बरयलें पत्र 10:9 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 10:9 जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत्मनशी जाल्यार देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत्मनशी जाल्यार तुका सोडवून मेळटली. तेन्ना तुका सोडवण मेळटली. पयले तुज्या वंटान तुवें उसारची. दुसऱ्यांची साक्ष हांवें दिवची न्ही आनी कोणाची आनी म्हजी साक्ष आनी कोणाक दिवची न्ही. केन्नाय आमची साक्ष आमी दिवची आमचो भावार्थ आमी उसारची.
म्हजे बायल भावार्थान घट आसा म्हणून हांवें सांगून घेवन ती भावार्थान नातल्यार कितें फायदो. म्हजे सगळे कुटुंब जेजो वळखला म्हणून सांगूंक घेवन म्हजे कुटुंबाच्यांक तो भावार्थ ना जाल्यार ती साक्ष देवाक नाका, तुज्या वंटांनी उसरली जायची. आतां म्हजी साक्ष हांव दिता, तशें तुमची साक्ष तुमी दिवंक जायची, तुमच्या भावाची साक्ष तुमी दिवंक जायची. आदल्या हप्त्यान दिलें न्ही आमच्या भावान कितले धैर्यान न्ही गी, कोणाकी भियान नासतना कितले पयसतान येता जाल्यार बेंबिरान आसतना कशें साक्ष दिली, तशें आमी धैर्यान आमी ते परगट उसरूंक जायची. आनी केदींक साक्ष दिवंक आमी भिवोवचें न्ही. आनी तस जाल्यांक मात्र जेजू सांगता बापा होजेर आनी दुता होजेर तो मुजो म्हूण हांव परगट करतलो म्हणून. आनी देवाक गुपीत मोगाची गरज ना. आमी आयकलां न्ही गी प्रोवर्ब चॅप्टर 27:5 कितें सांगता. मण्य बूक अवसर 27 आनी ओळ 5 कितें सांगता. गुपीत मोगा प्रास, गुपीत मोगा प्रास, गुपीत मोगा प्रास, उक्तें दूषण बरें. उक्तें दूषण बरें म्हणून. देवाक गुपीत मोग नाका. आमी कितें म्हणटा लिपोवन लिपोवन मोग करचे, गुपीत मोग करचे. आतां गुपीत मोग म्हळ्यार कितें? गुपीत मोग म्हळ्यार कितें? घोव आनी बायल्या मदलो मोग गुपीत गी ना वय मू. बापाय आनी भुरग्यां मदलो मोग गुपीत गी, या आवय आनी भुरग्यां मदलो मोग, इश्टा मदलो, इश्टिणी मदलो, या गुरू शिश्या मदलो आसलो तो मोग न्ही गी, गुपीत गी. गुपीत न्ही. गुपीत मोग म्हळ्यार अर्थ कितें? खंयसर तें सारकें ना तो मोग गुपीत. आतां एक चिंता, एक घोवाक बायल आसा, ताका बायल आसा जाल्यार आनेका स्त्री आसा तो मोग करनासा, ते तो उक्त्यान करता की गुपीत करता. कित्याक ते अनैतीक संबंध जावन आसा, ताका म्हणटात अनैतीक संबंध. नैतीक न्ही, ते नैतीक मोग न्ही. गुटान म्हणल्यार बरी एकलेसो मोग करचे. तशें स्त्रिये मदें जाता, दादलो आसून घेवन दुसरे एक दादले असो गुपीत मोग करता. सभा जाणांच्या मोबायलाक लॉक कित्याक आसा सांगा पळया. वॉट्सॅपाक लॉक, ताका लॉक कित्याक? आमी उलयल्लें आमचें संभाशण कोणांनी पळोवंक नजो. कित्याक पळोवंक नजो? कित्याक आमी चॅटींग या मॅसेज आमी करनासा? आमी उलयतना आमी खंयसर पयस वचून घेवन कोणाक आयकना अशें गुपीत उलयता जाल्यार उक्त्यान कित्याक उलयना? आले गुपीत मोग देवाक नाका. देवाक केन्नाय उक्त्यान साक्ष दिली जायची. कित्याक देव आसूंक पुरो, गुपीत आसूंक पुरो, तो कोणाक दिसना, पूण तो खरो देव, नीज देव, ताका आमी उक्त्यान साक्ष दिली जायची. आनी केन्ना आमी उक्त्यान साक्ष दिता तस जाल्यांक मात्र जेजू सांगता ताका हांव म्हज्या बापा हुजेर आनी तशें दुता हुजेर तो मुजो म्हूण घेवन हांव परगट करतलो. ताका लजतल्यांक, ताका नेगार करतल्यांक आनी गुटान तेजो पाटलो करतल्यांक न्ही. येता ते आमी फाटी वचून आयकुया. रेवलेशन चॅप्टर 3:5 लास्ट कितें वचता ते परत्यान वाच. जैते वन जाल्ल्याक हे परी दवे वस्तुरान एसयतले आनी ताजें नांव जी येतल्यांच्या पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. म्हज्या बापा आनी ताज्या दुता समोर तो मुजो म्हूण हांव परगडतलो. मुजो म्हूण घेवन हांव परगडतलो. आतां मुखली वळ कितें सांगता. पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक. आतां हे उतर कोण सांगते आसा? चिंता नाका, हांव ही म्हजी अभिप्राय म्हूण घेवन पवित्रत्मो सांगून आसा. आनी कोणाक सांगून आसा? कोणाकी सांगून ना. कोण जेजू सभे पवित्र जाल्यात, कोण जेजूच्या पवित्र सभेत आसा तांकां मात्र हे उतर सांगता की न्ही. हे उतर सांगचे पवित्रत्म्यान. आनी कोण जेजू सभे पवित्र जाल्या तांकां मात्र. खंयच्याय सभेक तो उलयना. कोणाय आतां मनशां मदले जायते सभा आसूंक पुरो, पुरो सभेक हे संदेश न्ही. पवित्रत्म म्हळ्यार ते पवित्रत्म वळखना जाल्यार वळखनातल्या कडेन पवित्रत्म उलयना. कोण ताका वळखतात, जेजून सांगलें न्ही की तुमी ताका वळखतात देखून तुमी ताका पळयतात म्हूण घेवन. कित्याक पवित्रत्म जेजूच जावन आसात, म्हणजे जेजूचे अनेक रूप पवित्रत्माचे रूप जावन आसा. तुमी ताका पळयतात कित्याक तसो मागीर येवचो आसा म्हूण घेवन. कोणाय कडेन तो उलोवंक जायना. कोण ताका वळखतात आनी कोण ताच्या एक कडेन आसा तांकां मात्र ही सत्र जावन आसा, इतलेंच. आतां मुखले पवित्र सभाक कितें सत्र दिता ते बी आमी आयकुया. फिलडेल्फियाचे पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय, जो पवित्र आनी सात्वीक ताजे लागीं आसा सावी दाविदाची. तो उगडता. जो पवित्र आनी सात्वीक ताजे लागीं आसा सावी दाविदाची. सावी म्हळ्यार ते एक अधिकार जावन आसा, दाविदाचे एक अधिकार. आनी कोण पवित्र आनी सात्वीक देव जावन आसा पवित्र, तशें जेजोय पवित्र आनी पवित्रत्मा बी पवित्र. देवी सत, पोती सत आनी पवित्रत्मा सत. तो कितें सांगता आयकुया. तो उगडता. तो उगडता. कोणाच्यानी दंपूंक जायना. तो दमता. कोणाच्यानी उगडूंक जायना. तरेपटी आमच्या जिवितांत, मनशाच्या जिवितांत असले परिस्थिती येता, देव एक पटी धंपल्या उपरांत कोणाक कितें उगडोवंक जायना. आनी देव उक्तें करता जाल्यार कोणाच्यानी दंपूंक जायना. धाकल्या सांगचे जाल्यार आतां जायते लोक तुमी पयसतान हांगासर येवन आसात, जायते लोकांनी तुमकां आडयले, तुमकां येवनचे वाट बंद करूंक जाले गी. कित्याक देवान उक्ती केल्ली वाट ती जावन आसा. आनी कोणाचें धांपूंक जायना, भिवूंची कांय गरज ना.
देवान ती वाट उक्ती केल्या जाल्यार कोणाचें ती वाट धांपूंक जायना आनी जर तर देव धांपता जाल्यार कोणाचें उक्तें करूंक जायना. म्हज्या जिवितांत ती सुमार वर्सां पयले म्हज्या जिणेचे हर एक वाटो पुरो बंद करून दवरले, हर एक वाटो बंद केल्ले. इश्टांचो वांटो बंद केल्ले आनी कुटुंबदारांचो वांटोय बंद केले आनी खंयचे कामाचो आनी कितें संवसारीत हांव कितें सकट अशें साध्य आसा म्हण चिंतन नासलें पळय, हर एक वांटो बंद करून दवरली. खाली एक वाट मात्र उक्ती दवरली आनी खंयची वाट म्हाका नाका आसली तीच वाट उक्ती दवरली, ती जावन आसा जेजू म्हणली वाट. अशें जाल्यार फुडें जाता, पुरा वांटो बंद करता, एक वाट मात्र उक्ती दवरता, तुवें त्या वाट्यांतल्यान येजेस म्हण घेवन म्हळ्यार बापासाची तुमी पाटी येजेस म्हणचे खातीर तो वांटो उक्ती दवरता आनी एक फावटी ती वाट आमी जोडल्या उपरांत मागीर पुरा वांटो येतस उक्तें करता. मुखार तो अशें म्हणटा, तुजे विशयान हांव सगळें जाणा, देखून हांवें तुजे मुखार एक दरवटो उक्तो केला आनी तो दमची सकत कोणाय केना. तुजी सकत उणी तरी म्हजी शिकोवन तुवें पाळल्याय आनी म्हजे थंय तूं विश्वासी रावला. पळया, तुजी सकत उणी जाल्यार म्हजी शिकोवन तुवें पाळले आनी विश्वासी रावले म्हूण सांगता. तुमची सकत उणी म्हूण घेवन देवाक कळीत आसा. आतां थोड्या जाण सांगचें आसा न्ही की म्हाका कांय समजना, कांय उडा सुरना, म्हाका कांय उगडापण मेळना, कांय गरज ना. पवित्र पुस्तकांत तुमकां एक अध्याय कळीत आसल्यार पुरो आनी त्या एक अध्यायान तुमी विश्वासी रावला पुरो. देवाक तें जायची. तुमी सगळो पवित्र पुस्तक वाचीचे, भायर करेची, तरी संपूर्ण जाणवाय सोडची, हे देवाक गरज ना. म्हळ्यार हे गरज ना, ते हंत हंताने देवच फावो करतलो. पूण कितले तुमकां समजला, कितले तुमकां अर्थ जाला, जेजून सांगला न्ही की कोण ल्हान सांगतीनी विश्वासी तो व्हड सांगतीनी विश्वासी म्हण घेवन. पयलीं तुमकां कितें कळीत केला तांतू तुमी विश्वासी रावा. कितें तुमकां उगडापे जाला, कितें तुमकां समजला तें तुमी पाळा, पयलें तें तुमी करा, पयलें स्टेप तें. तांतून तुमी विश्वासी रावले जाल्यार आनीक जायते उगडापण तो दितलो, तो दिना म्हण न्ही. देखूनच आनी आमच्या कितें म्हणटात आमचे जीव वापरास, आमचे जाणवे वापरास आमी कितें सोदूंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. सिराकाचो बूक अवसर 3 आनी 10 आमी आयकुया. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 24 न्ही 21 to 23 आयकुया. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 21 to 23 आमी आयकुया. बहु कठीण वस्तू समजूंक प्रयत्न करिनाका. बहु कठीण वस्तू समजूंक तूं प्रयत्न करिनाका. वा तुजे तांकी भायर आसा तें सोदून काडूंक वावरिनाका. तुजे तांकी भायर आसा तें सोदून काडूंक वावरिनाका म्हूण सांगता. भोव कठीण वस्तू समजूंक प्रयत्न करनाका. तुजे तांकी भायर म्हळ्यार तुका कितले येयला तितलें तूं हें विश्वासी रावल्यार पुरो. जायते जाणांक आसा, आतां हांगासर थोडे लोक आसले येवनचे आतां बंद केलात, तांणी म्हाका उक्त्यान सांगले आसात हांगासर आमकां बेसीक हें मात्र मेळटा, टिचींग मात्र मेळटा म्हण. ताणें सांगलें आसा बेसीक मात्र आमच्या सभान आनी गुंडाळ्याची शिकवण मेळटा म्हण. आनी तांचे सभान कसले शिकवण मेळटा म्हण म्हाका कळीत आसा. तांणी धन घेवन रावची येत रेवलेशन आनी कांय न्ही. रेवलेशन, एजेकिएल, दानियल, अंतीम काळा विशयान उलोवचे, रॅप्चरा विशयान उलोवचे, 666 विशयान उलोवचे, एंटीक्रास्टा विशयान उलोवचे. जायते रेवलेशनान जायते हे आसात न्ही की गुर्त आसा, ताजे अर्थ कितें, ताजे अर्थ कितें, ती परत जाणवे जोण कितें फायदो आमी तयार नाव जाल्या. हे एक जाग्यार म्हाका पसंद जालें कितें गे म्हळ्यार आमकां ते तसले जाणवेची आमकां गरज ना, पूण आमी तयार जावन आसा. आमकां तयार विशयान जायते आमकां शिकोवन मेळ्ळेंच आमकां आसा. जावंक पुरो आतां सांगलें न्ही की तुमची सकत उणी जाल्यार तुमी विश्वास रावा, कांय गरज ना. आमकां सकत उणी आसूंक की पुरो. थोडे निसर्जी आसा तुका तें कळीत आसा गी, हे कळीत आसा गी, ताजो अर्थ कळीत आसा गी, ते तुमकां सांगता गी, गरज ना. कित्याक आमी तयार आसा. ते केदाला आमकां तें समजूंक जाय, देव आमकां कळीत करतलो. पूण येत विशय धरून घेवनच आमकां कितें म्हणटात आमचे तांकी भायर, कित्याक म्हणटा तसले जिणे हांवें पळयला तेणी देवाक विश्वास येनात, खाली जाणवे हांवें भरला तितलेंच आनी कांय न्ही. तांकां पवित्र पुस्तकांतले हर एक जाणवे आसा फारीजेवा बरी, पूण देवाक तेणी विश्वास येनात, हे देवाच्या वाटेन ताणी नात. मुखार कितें सांगता तांतूनच, जे तुज्या अधीन केलां, जे तुज्या अधीन केलां ताका लक्ष दी. ताका लक्ष दी. गुपित वस्तूंची तुका गरज ना. गुपित वस्तूंची तुका गरज ना. मुखार तुजे तांकी बैले कामां तुका नाका. मनशाच्या गिन्याना बैल्यो वस्तू तुका येदुळसू शिकयल्या. पळय आमकां येदुळस शिकयल्यो वस्तू जावन आसा त्या संगती जावन आसा मनशाच्या गिन्याच्या भायल्यो वस्तू म्हणून सांगता. वय मू खंयच्या युनिवर्सिटींत कॉलेजींत तसले शिकोवन तुमकां आयकूंक मेळटा गी. पवित्र पुस्तकांत अशी जाणवे केदांगीच तुमकां आयकूंक मेळटा गे हाचे पयले. कितें आमच्या गिन्याना भायर आसात तसले संगतीच आमकां आयकूंक मेळटा म्हूण सांगता. येदुळस आमकां तुमकां कळीत केला. ताजे भायर आनीकय म्हाका जाणवे जाय, जाणवे पाटी वचून घेवन देवाक आमी पयस करचें न्ही. जाल्यार आमी आयकुया जाणवेचें पुस्तक अवसर 9 आनी 13 कितें सांगता. विजडम चॅप्टर 9 वर्स 13. जाणवे देवाची येवजण खंयच्या मनशाक कळीत आसा. देवाची येवजण खंयच्या मनशाक कळीत आसा या कळीत जाता. वा सर्वेस्पराची खुशी कोण पारखूंक सकत. पळय सर्वेस्पराची खुशी कोण पारखूंक सकत. 17 कितें सांगता.
तांतून 17 तुवें जाणवाय दिवंक नातली जाल्यार तुवें जाणवें दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्रत्व धाडूंक नातलो जाल्यार पवित्रत्व धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो पळय देवाची खुशी समजून घेवंक कोण शकतो आमकां येदोळ कळीत केले हर एक संगती आमच्या गिन्याना भायलो संगती जावन आसा आनी पवित्रत्व ते पुरो आमकां कळीत केला ताजे उपरांत आमकां आनीकी गुंडायाची शिकवण आनीकी ते हे म्हळ्यार आनीकी गुपित्त संगती आमी जोडचे गरज ना कितले तुमचे सकत आसा तातूंत तुमी विश्वासी रावा म्हणून सांगता म्हळ्यार ल्हान संगतींनी तुमी विश्वासी रावा मागीर व्हड संगतीचे तो तुमकां कारभारपण तसो दितालो आतां रेवलेशनाक पाटी वचून मुखार आमी आयकवया जुदेव न्हय आसता आपूण जुदेव म्हणून सांगतल्या सैतानाच्या मेळांतल्या त्या टक्की मनशांक पळय तांणी येवन तुज्या पांयांक पड अशें हांव करतलो तांणी येवन तुज्या पांयांक पड अशें हांव करतलो म्हणटा आमी तांच्या पांयांक पड अशें करिना देव ताणें येवन घेवन हांगासर तुमच्या पांयांक पड अशें करतलो हे देवाचें एक योजन जावन आसा तुमी केन्ना तांकां सोदून घेवन येवची न्ही तांणी तुमकां सोदून घेवन येवची तशें करतलो कित्याक आमी वळखूंचो देव तो खरो देव नेज देव आनी तोच सत्यवंत जावन आसा ताचे भितर दुसरो देवच ना आमी परक्या देवा फाटल्यान या फटकिऱ्या देवा फाटल्यान आमी नांव तांणी येवन तुमच्या पांयशी पड अशें हांव करतलो म्हणून सांगता आनी कोणाक करतलो कितें सांगलें जुदेव न्हय आसून घेनी आतां ते जुदेव काण घेवन क्रिस्तांव म्हूण घेवन घाल एक फावटी वाच पळया कितें सांगता क्रिस्तांव न्हय आसता आपूण क्रिस्तांव म्हूण सांगतल्या सैतानाच्या मेळांतल्या त्या टक्की मनशांक पळया जायते लोक सांगता न्ही की क्रिस्तांव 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 म्हूण घेवन तांचे प्रकार क्रिस्तांव म्हळ्यार अर्थ कितें निजाय की क्रिस्तांव म्हळ्यार अर्थ कितें ते आमी सांगचे उलोवचे जाल्यार क्रिस्त हांव वयमू सांव पावल एक कडेन सांगता न्ही गी जी येता तो हांव न्हय म्हणजे तें क्रिस्त जी येता म्हणजे म्हळ्यार क्रिस्ताचें चिंतप क्रिस्ताचें भोगप क्रिस्ताचें उलोवणें क्रिस्त सारकें जिणी क्रिस्ताचें व्यक्तित्व क्रिस्ताचे गूण तसले कोणा थंय आसा ते मात्र खरें क्रिस्तांव जावन आसा केवळ आयतारा मिसाक वचून घेवन इस्टर करचे क्रिस्मस करचे आनी कितें गळ्याक कोंत घालचे आनी भायले आडंबर करचे रिती रिवाज पाळचे या क्रिस्तांव म्हणल्याचें नांव दवरचें तसलें न्ही तसल्यांक न्ही तसल्यांक सांगता सैतानाच्या मेळांतलें म्हणून निजा की क्रिस्त हांव म्हणल्यार कोण क्रिस्त असो म्हणल्यार कोण क्रिस्ताचो खरो पाटलो तो ताणी मात्र तसल्यांक देव जायचे तसल्यांक देव आशेता बेश्टेच म्हण क्रिस्तांव म्हूण घेवन आमी कितें म्हणटात आतां क्रिस्तांवांची वळख कशी जाला म्हळ्यार आतां कोण पळय सड्ड कोण पियेता जाल्यार तांकां क्रिस्तांव म्हणटात वयमू सड्ड कोण पियेतात बेबदे आसात पळय तशें जाला आमकां निजा की विंसून काडले खंयच्या कारणां खातीर कोणाक साक्ष दिवचे खातीर जायते लोक आसा पळय कोण सड्ड पियेतात पळय म्हाका साबा जाणां विसरले आसात हांव पियेना म्हूण सांगलें तांकां शॉक तूं पिये न्ही गी काले म्हणटा सायबा तूं पिये न्ही गी बियर म्हणी पियेते मू फटी सांगिना काट म्हणटात म्हाका बियर म्हणी पियेते मू कांय ना तर एक वायन म्हणी पियेते मू तुमकां क्रिस्मसा टायमार पिवंक ना गी तांचे मदीं तशें क्रिस्मसा टायमार पिवंक तसा म्हणल्यार एक रिवाज आसा म्हूण चिंतात म्हळ्यार आमी तशें करून दाखयलां आतां पळय ते मुस्लीम भावा विशयांत या हिंदू भावा विशयांत कोण म्हणटा तशें सांगतात की एक फावटी 3 जाण आमी उबे रावन आसले एकलो हिंदू आसो एकलो मुस्लीम आसो तांकां दोगांक विचारलें हांव पियेना म्हणलें हां वय गी हांव सोडलें मुस्लिमाक विचारलें हांव पियेना म्हण सोडलें ताका उगो रावलें म्हाका विचारलें हांव पियेना म्हणल्यार तूं पिये न्हय गी म्हणून तूं क्रिस्तांवचो न्हय गी आमची वळख आज लोकांक अशी जावन आसा आनी आमी सांगता आमी क्रिस्तांवचे म्हणून खाली आयतारा मिसा गेल्या वरवीं खाली कांत गेल्या वरवीं आमी क्रिस्तांव जायना भाव भयणीनो ताचे अर्थ कितें आमी गुणाय समजून जायची सांव पावलो आपल्या पत्रांनी सगळ्या पत्रांत क्रिस्ताचें व्यक्तित्व कितें गूण कितें स्वभाव कितें ताचें उलोवणें कितें खालतेपण कितें सादेपण कितें खंयच ताचो अधिकार म्हळ्यार जेजून केले आजपा विशयान जाणें सड्ड कांय बरोवना अधिकारा विशयान बरयला वय पूण सडावा ताच्या गुणा विशयांत तो सांव पावलो जाल्यार पळया तो क्रिस्त सभे तो आसलो गी म्हणयारपणांत तो नातलो न्हय गी ताणें जें कितें ताणें जोडलां आत्म्य रितीन ताणें जोडलेलें जावन आसा आत्म्य रितीन जेजूक ताणें वळखलो जावन आसा आनी जें कितें आत्म्य रितीन ताणें वळखला तेच गूण ताणें आपणा थंय ताणें उर्जीत करून घेतले ताजे उपरांत सांगता जसो हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तुमी तशें म्हजो पाटलाव करा म्हण घेवन केदिंगच कोणान येव तो सांगून धैर्य घेतलें ना जसो हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजे पाटलाव करा म्हण घेवन कित्याक म्हळ्यार तसो तो जीवन दाखयला जाणा निजायकी जेजूच्या संपूर्ण वळख ताका कळीत आसलें आनी खंयच्या सेवकान जावन पेद्रो जावन कोणानय अशें सांगलें ना क्रिस्त तुमकां दिसना न्ही गे हो ना हांव दिसता न्ही गी म्हजे प्रमाणे तुमी जिया म्हण घेवन तितले प्रमाणे ताणें जेजूचो ताणें पाटलाव केल्ले ताका बरें कळीत आसलें जेजू म्हळ्यार कितें जेजूचे स्वभाव कितें गूण कितें म्हण घेवन आमी बेश्टेच म्हणी कितें म्हणटात आमी नांव आसा देखून आमकां एक सभा आसा देखून ते आसा देखून रिती रिवाज पाळटा देखून त्या देखून आमी क्रिस्तांव न्ही तांकां येवन तुमच्या पांयां थळा पडाशें हांव करतलो तुमकां तांच्या पांयां जावपाची गरज ना म्हण घेवन हें करतलोच म्हण सांगता
जायत्या लोकांनी आमकां विरोध केले नागी थंय वचनाकात हे करिनाकात म्हणून तांकां सांगता की हांगा आपूण हाडटलो म्हणून सांगता. आतां म्हाका जाल्यार एक काळार हांवें न्ही म्हज्या मम्मीक विरोध केल्ले आसा. आतां हांव येवं नागी म्हज्या मम्मीक हांवें ती विरोध केल्ले आसा. मागीर हांव आनी मम्मी येवंक सुरू केल्या उपरांत म्हज्या भावान विरोध केल्ले आसा. तो बी येयलो. आमी तिगी जाण येतात म्हणून म्हज्या अंकल आंटीनी विरोध केल्ले आसा. ती येयली. आतां ती येयली म्हणून ती तांचे एक धूव आसा तिणें विरोध केल्ले आसा तुमी वचनाकात म्हणून न्ही म्हण ती येयली. कोणाकी बाकी धरना. आनी साबार लोक आसात थंय वचनाकात करिनाकात तांकांय आपूण हाडटलो. तांकांय बाकी धरूंक ना. तांकां एक दीस खंडीत आपूण हाडटलोच. जायत्या लोकांनी शापाता खाला हांव हांगासर पांय साती धरिना म्हूण घेवन आनी तांचे पासत हांवें तशेंच मागचें जेजू तांकां पांय धरूंक की अवकाश दिनाका उखलूनच हाड म्हूण घेवन सांगचें. तांकां पांय धरूंक नाका न्ही गी धरूंचेच नाका उखलूनच तांकां हाड. तशें जाता तांकां आपूण हाडटलोच. तसो खरो देव तसो खरो बापय. तशें आमी खंय तुमी खंय म्हण तुमी धांवतल्यात. आकाशार गेल्यारय तो आसा पाताळान गेल्यारय तो आसा दर्या पलतडी गेल्यार तो आसा. खंय तुमी धांवतल्यात. ते एका देवाक सोडून तुमी खंय तुमी धांवतल्यात. जायते सोमी जायते देवा म्हणजे आसात न्ही गी त्या त्या जाग्यार मात्र आसात वय मू. पूण जेजो देव सगळ्या जाग्यार ना गी. सगळ्या आकाश म्हजे शिंयासन भुमी म्हजे पांयचे मणय म्हूण सांगता त्या व्हडलो देव. ताचे तुमी खंय म्हण तुमी धांवतल्यात. कोण सकाळी येना म्हणटा तांकां सक्तां की आपूण हाडटलोच म्हूण सांगता. सक्तां येवंकूच आसा. त्या देखून तुमी मात्र भावार्थान थंय रावा. आतां येवता तुमकां ते येतात धवो येतात मागीर राखून रावचे नाका केदाळ येतात म्हणून तुमी भावार्थान थंय रावा. तुमी तांकां पळोवन घेवन इतल्या वर्सां हांव एकलोच येवन आसा म्हणजे सगळे कुटुंब येना देखूनच आसून येता तांचे सांगतात बर्सा नाका गुंपिनल्ली गोविंद नाका आमकां मेजॉरिटी नाका. आमकां कितले व्हडोड जें सांगलें की ल्हानशें हिणा म्हूण सांगूं ना गी. ल्हानांतल्या ल्हानांतल्यान व्हडोड पर्स हांव उपजयतलो म्हूण सांगूं ना गी. जेजून ताका ल्हानसो हिंडूच पुरो. तुमी विश्वासान रावा. आतां जाकोबाचो पूत पळय जुजे वळखतात म्हूण जुजे तो देवाक विश्वास रावलो की ना. निमाण ताची इकरा जाण भाव ताका सोदून घेवन येयले ती ना. तशें आमी ताका देवाक विश्वास रावलो पुरो. देवाक ते जायची. आनी एक वळ आमी आयकोवया धर्मदूताची कृत्य 16 वळ 30 आनी 1 कितें सांगता. एक्ट चॅप्टर 16 वर्स 31 कितें सांगता. तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर बावर्त दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तुजे घराणेय बचाव जातले. पहिले तूं बचाव जा मागीर तुजे सगळे घराणे बचाव जाता. पहिले तूं बचाव जा. तूं विश्वासी राव देवाक. देवाक तुवें विश्वासी रावले जायचे म्हूण सांगता. आतां थोड्या तेंपा पयले आमी हांगासर मागण्या घेतना जायत्या लोकांनी म्हाका विरोध केल्ले आसात. मागीर सांगले आसा तांणी आड वाटे गेलात तांणी नासाच्या वाट्याक आसात तांकां यमकोंड आसा तांणी साबा सोडला तांणी तशें अशें इगर्ज सोडला इगर्ज म्हणजे तांकां भायर येयलात अशें सांगून जायते रितीन आमकां आमच्या विशयान अशें सांगले आसात. केन्ना सांगचे जाल्यार तुमी एक फावटी नीट वाटेक येयची तुमी नीट वाटेक येयची म्हळ्यार आमी आड वाटेक आसा म्हणून तांणी सांगचे नीट वाटेक येयची म्हणून. मागीर थोड्या तेंपा उपरांत सुमार वर्सां उपरांत आमी हांगा येवचें बंद करून आमी क्रिस्तांवांनी आमी घट आसले देखून आतां हो गोवर फोन करून घेवन आमच्या पासून इल्ले मागतात गी विचारतात. आतां तो हुशार ना इल्ले तुमी थंय रितीरे वचून येते आसात न्ही गे आमच्या पासून इल्ले मागा. आतां खंय गेले तांचो देव. आतां खंय गेले तांचे सांत म्हळ्यार सांत की कोण ते सांत सांतिन्यो तांचे धर्म तांचे हे सकट खंय गेले पळय सभा पुरा खंय गेले. आतां कित्याक आमचे लागीं विचारतात. पळय तांकां आतां कळीत जालें हेंचे थंय हांकां देव आयकता हेणी क्रिस्ताच्या एकवटान तांणी आसात. हांकां उलो मारल्यार जेजो तांकां खंडीत आयकता तांच्या मागण्याचे फळ तांकां मेळटा तांकां कळीत जाला. आतां कळ्ळा हो इतलो नीट वाटेक आसात आमी आड वाटेक आसात तांकां वयर कळ्ळा. तांकां मात्र एक नमन काल म्हणटात कावजेणे गी या तांकां ल्हान जावंक नाका गी. थोड्या तेंपा पयले आमचोच कुटुंब पयसलो तो सैरो तो तेणी बी एक पंगडान तांणी आसा जे एकवटान तांणी आसात. तो अचानक म्हणला बरी तो घर सोडून गेलो खंय गेलो तो घर सोडून खाली एक लेटर बरोवन दवरून गेलो. ताका बायल आसले 2 भुरगीं आसले कुटामी आसले आवय बापाय नासलो आवय आसली. सांगून घेवन खंय गेलो घर सोडून घेवन म्हाका तुमी सोदचे नाका हांव खंय जीवघात कांय करिना पूण तुमी म्हाका सोदचे नाका म्हाका देवाची सेवा करचे खातीर हांव वेता हांव गांवां वेता म्हणून सांगून गेलो. मागीर सुमार 3 दिसां पर्यंत तांकां सोदले स्टेशनाक सांगले खंयसरी तो मेळूंक ना. मागीर हे विशय म्हज्या एक मामाक कळ्ळे म्हळ्यार ताणें इल्ले क्लोज आसात. मामान 3 दिसां उपरांत होगोर मम्मीक फोन करून घेवन अशें जाला खंय तुमी रितीरेक वेते आसतात न्ही गे इल्ले ताजे पासून मागा म्हणून घेवन मम्मीक सांगलें. मागीर मम्मीन म्हाका सांगलें मागीर आमी सक्तांनी एका मनची जावन आमी मागल्या. 2 दिसां उपरांत तो पाटी येयलो. 2 दिसां उपरांतच तो पाटी येयलो आनी तो पाटी येतना ताका अशें एक दर्शन पळोवंक मेळ्ळें खंय अशें एक स्वप्नांत अशें ताका सोपण पडलें खंय. ताजे आवय ताजे खंत कचे एक सोपण ताका राती ताका पळोवंक मेळ्ळें खंय.
म्हजो पूत खंय गी बस स्टॉपार गी खंयच्या चरणडीन ती खंय गी न्हिदून आसा ताका थंड खाता ताका कांय पांघरूय घेवन कांय दिसना देखून हांव आमी खाड्यान तसो न्हिदता म्हणून ताच्या आवयन खाड्यान खाटले नासतना या कांय ओल नासतना शिंत न्हिदचे ताका स्वप्नांत पळोवंक मेळ्ळें की ते पळोवन तो मस्तू ताचे काळीज भरून येयले व म्हजी आवय म्हजे बसत इतले खंत करता की ताचे ल्हान भुरग्यांची ताका मुस्काय तोंडा मुखार येयले आनी तो पाटी येयलो आनी ताचे 2 दिसां उपरांत फोन करून सांगले हां तो आतां पाटी येयला म्हणून तशें म्हळ्यार आमचे मागणे आयकता म्हणून तांकां कळीत जालें तांकां मात्र येवंक नाका हो आमचे मागणे आयकता म्हणून तांकां कळीत जालें आमी तशें जावंक जायची कोणाय येवन घेवन आमचे लागीं येवन म्हजे बसत विनंती करा आतां पेद्रू जाला ते पळया निमाणे ब्रेस्तारा टायमार जेजूच्या लागीं जेजू मोगो आसो शीस आसलो पळय जू हांव ताका काले सांगता एकच्युअली इसर कोण तो पराधीन करतलो एकच्युअली इसर अशें म्हळ्यार तूं जेजूक लागीं आसा न्ही गी तशें आमचे लागीं येवन सांगिची जेजू तुका आयकता न्ही गी तुवें कितें मागला तो दिता न्ही गे आमच्या बसत इल्ले विनंती करा म्हणून ताका म्हणटात हांव तांणी तुमच्या पांयाशे पडाशें हांव करतलो म्हणून सांगता कोण सैतानाच्या मेळान ताणें आसात आनी जुदेव न्हय आसूं न्ही आपूण जुदेव म्हणून सांगतात क्रिस्तांव न्हय आसूं न्ही हांव क्रिस्त खरो भावार्थी म्हणून सांगता म्हळ्यार तांकां सांगता की हांगासर हांव हाडटलोच म्हणून सांगता मागीर मुखार कितें म्हणटा हाचे वरवीं हांव तुजो मोग करता म्हूण तांकां कळटलें हाचे वरवीं हांव तुका चड मोग करता म्हणून वय मू हाचे वरवीं हांव तुजो चड मोग करता म्हणून हां वय आमी देवाचो मोग कसो न्ही देव आमचो मोग करता म्हणून हांव तांकां कळीत करतलो म्हणून वय मू तुजो हांव मोग करता म्हणून हांव तांकां कळीत करतलो म्हणून आतां देव बी सगळ्यांचो मोग करता वय मू सगळ्या युनिवर्साकी तो मोग करता मनजा दिसोय मोग करता रुखा झाडांचो बी मोग करता मासल्यांचोय मोग करता मनशांचो मोग करता आनी रसले हर एक रस्त्याचो तो मोग करता तो एक युनिवर्सल लव म्हणून सगळ्यांकी तो मोग करता तो मोग न्हय आसतना आमी अनेका मोगांत आमी भागीदार जाल्या ते कले मोग म्हणून जोवांचे पयल्या पत्रांत आमी आयकुया जोवांचे पयलें पत्र अवसर 4 आनी 10 कितें सांगता मोग हंतू वाटापून आसा मोग हंतू वाटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगर देवान आमचो मोग केल्ल्यान देवान आमचो मोग केला कित्याक देवान आमचो मोग केला मुखार आनी आमच्या पातकाचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान ताणें आपल्याच एकल्याच पुताक ताणें पाठयला आनी ताका आमी स्विकार केला देखून जेजून रगत वरयले सगळ्या संवसाराच्या मनशाकुळा खातीर वयमू एकल्या खातीर या जुदेवा खातीर मात्र म्हणणे सगळ्या मनशाकुळा खातीर ताणें रगत वरयले म्हळ्यार अशें देवान दाखोवन दिलें सगळ्या संवसाराचो हांव मोग करता म्हणून देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताजे एकल्याच पुताक ह्या संवसारा खातीर पाठयलो म्हणून सांगता पूण ताका स्विकार केल्ले कितले जाणां आसात सगळ्या संवसाराच्या लोकांक ताका स्विकार केले गी साकटांकी सुटका मेळ्ळे गी साकटांकी सोडवण मेळ्ळे गी पयलीं ती सोडवण जोडूंक गरजेचे भाव भयणींनी आमी ती सोडवण जोडलेले पैकी जावन आसात आमकां ती सुटका आमकां मेळ्ळा देखूनच आमकां तो मोग करता म्हणजे हेरांक तो कळीत करतलो म्हणून सांगता देव आमचो मोग करता म्हणजे कोणाचोय मोग न्ही ह्या मोगांत आमी भागीदार जाले हांव आज देखून आमी इतले एक विश्वासान इतले भावार्थान आमी थीर रावंक जायचे आमी तो मोग आमी जोडला केवल आमकां तशें देव सगळ्यांचोय मोग करता बऱ्यान सरी आनी खोट्यांचेरी पावस पड अशें करता नितीवंताचेरी आनी भाग्यवंताचेर सुर्याची उजवाड परजड अशें करता ते सगळ्यांकी युनिवर्सल लव म्हूण सांगता पूण आमी एक मोगांत भागीदार जावन आसा ते कसलो मोग म्हणून आमकां ताजी भुरगीं जावनचे हक्क आमकां दिला वयमू आनी ह्यो संवसार सांडला उपरांत देवाच्या दायजाची वारीसदारय आमकां जाला ससनाच्या ससनाक ते वारीसदार ते अधिकार आदल्या हप्त्यान आमी आयकले सगळ्या जनांक तुमकां अधिकार हांव दितलो म्हणून ह्या मोगांत आमी भागीदार सक्कडे भागीदार न्ही त्या देखून आमी थंयसर वयचे पाटी वयचे न्ही बदलाक ती आमकां सोदून घेवन हांगासर येयचे म्हणून सांगचे मुखार कितें म्हणटा दीग सोंसणिकाया विशयान हांवें तुका दिल्ली शिकोवन तुवें सांबाळ्ळी देखून अख्ख्या मनशां कुळाक परखून पळोवचे खातीर संवसाराचेर येवच्या कश्ट संकश्टांतली हांव तुका राखतलो दीग सोंसणिकायेचें शिकोवन तुवें सांबाळ्ळें देखून सगळ्या मनशां कुळाचेर अख्ख्या मनशां कुळाचेर येवचे कश्ट संकश्टांतलो हांव राखतलो म्हणून सांगता आतां सगळ्या संवसाराक कसले एक कश्ट संकश्ट येवचे आसा आमी चिंता वेदोळो जायती कश्टां जायते अनवर आयला जायते विघ्न येयले येत व्हड म्हणून आमी चिंता आनीकी कितले गी हाचे पास कितले गी पट्ट चड कश्ट आनी अनवरां मुखार येवचे आसा म्हूण सांगता त्याच रेवलेशनाच्या बुकांत आमकां आयकूंक मेळटा अवसर 16 आनी 1 तान आमी एक एक आयकून वचया रेवलेशन चॅप्टर 16 वर्स 1 to फॉलोविंग कितें सांगता त्या देव मंदिरांत तावन त्या 7 देवदूतांक रेवलेशन चॅप्टर 16 होय 1 तान तांचो हेडिंग कितें पयले आयकुया देवाच्या क्रोधाची आयदनां देवाच्या क्रोधाची आयदनां म्हूण सांगता देवाचो क्रोध मुखार येवचो आसा म्हूण सांगता आतां देवाचो क्रोध म्हळ्यार कितें
देवाचो राग म्हळ्यार कितें? देवाचो राग दुसरो, देवाचो क्रोध दुसरो. देवाचो राग म्हळ्यार कितें? देवाचो राग थोड्या काळाक येता, मागीर ते निवता वयमू. पूण देवाचो क्रोध निवना नासलो, तो नाश करचे खातीरच येवन सुद्दां आसा देवाचो क्रोध. देखून आमचेर तो रागार जाता आसूंक पुरो. कोणाचेर तो निजायकी रागार जाता सडावत? आमी आयकूं हेब्रेंक बरलें पत्र, मागीर हांगा पाटी येया. हेब्रेंक बरलें पत्र वर्स 12 आनी 5 तन 6 कितें सांगता? हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 5 to 6. आपले पूत कशे देवान तुमचे लगे उलयिल्ली उत्तेजनाची उतरां तुम्ही विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सर्वेस्पोर तुका तीत वयतना ताका चीत दिवंक सुका नाका. तो तुका बेश्टायतना तुजें धैर्य सांडी नाका. तो तीज वयता, बेश्टायता आनी सूख दाखयता. कोणाक हे सगळें तो करता? मुखली वोट कितें सांगता? कित्याक जांचो सर्वेस्पोर मोग करता, जांचो सर्वेस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता. तांकां तो शिक्षा लायता. तांचे तो रागार जाता. देव आमी चुकून गेल्या टायमार आमचे तो रागार जावंक की पुरो. कित्याक आमकां तिदुवचे खातीर, सारके वाटेक हाडचे खातीर आनी परतून आमकां सारके वाटेक हाडचे खातीर आनी आमकां सुदरोवचे खातीर मात्र. पूण देवाचो क्रोध तसो न्ही. आतां ह्या देवाच्या रागा विशयान आमी आयकूंचे जाल्यार निर्गमन ती आमी आयकव्या. निर्गमनाचो बूक अवसर 32 आनी 9 to 12 कितें सांगता? एक्झोडस चॅप्टर 32 वर्स 9 to 12. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, ही पर्ज कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोडू. म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो आनी तांकां ग्रास येतलो. पळया, देव हांगासर इस्रायल लोकांचेर रागार जाला. ताका जायते राग येला. कित्याक तांणी देवाचेर आनी मोइशेचेर तांणी शीण उलयलें देखून, देवाचेर तांणी देवा विरोध तांणी उलयलें देखून देव हांगासर रागार जाला. आनी मोइशे सांगता तांचेर तांकां हांव नाश करतलो म्हणटा. आनी मुखार मुखली वळ, तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हळें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तीन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतले भायर काडिल्ले ते पर्जेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटसो करता? हांगासर पळय, मोइशे देवा कडेन विनंती करता इस्रायल पर्जे खातीर. तुजो राग तूं पयस कर, क्रोध तूं पयस कर, तांकां तूं नाश करिनाका. अशें कशें जाल्यार इजिप्ताचो लोक कितें म्हणत? तुवें ह्या खातीर तांकां आपूण हाडले की, तांकां नाश करचे खातीर आपूण हाडले की म्हणून तो विनंती करता. आनी तेजे मागणें आयकून घेवन 14व्या वळांत कितें जाता? 32 वर्स 14 कितें? सर्वेस्परान आपलें मौन बदलिलें. मौन बदलिलें. पळय, देवाचो राग म्हळ्यार देव आमची विनंती आयकून घेवन, ह्या देवाच्या मोगाची सेवकाची विनंती आयकून घेवन मौन बदलिता. आतां निनेवा घरांक की देव नाश करचेर आसलो वयमू, पूण जेन्ना जॉन वचून थंय सुवार्थ परड करता आनी तांणी आपल्याचें मौन बदलिता, देखून देव आपलें मौन बदलिता आनी तांकां धाडूंक निर्मिल्लो तो ख्यास्त ती विघ्न धाडूंक ना. देव ताचें मौन बदलिता. ते जावन आसा देवाचो एक राग म्हूण सांगितलो. पूण देवाचो क्रोध तशें न्ही. आनी देवाचो क्रोध एक फावटी भायर येयला उपरांत तांकां नाश करचे खातीरच म्हूण घेवन. आनी निजाकी आमी सक्कडी देवाच्या क्रोधाक आमकां निर्मूंक ना म्हूण सांगता देवाचे. तर आमकां देवाच्या मोगा खातीर निर्मिल्लें जावन आसा, देवाच्या क्रोधा खातीर न्ही. पूण खाली एक कळीत करचे खातीर हे आमी आयकूंचे. जाल्यार आमी आयकूया तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 5 आनी 9 कितें सांगता? फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 9 कितें सांगता? देवान आमकां आपल्या क्रोधाक म्हूण निर्मूंक ना. आमकां ताणें ताच्या क्रोधा खातीर म्हणजे निर्मूंक ना. बदलाक बगार सौम्य जेजू क्रिस्त उदेशी सोडवून जोडूंक आमकां निर्मिल्या. आमकां सोडवण जोडचे खातीर आमकां निर्मिला. ताच्या मोगाक पासून ताणें आमकां निर्मिला. क्रोधा खातीर ताणें आमकां निर्मूंक ना म्हूण सांगता. देखूनच ह्या क्रोधान तो आमकां राखतलो म्हूण सांगता. आतां ती क्रोध कसले जावन आसा आतां पाटी वचून आमी आयकूया. रेव्हलेशन चॅप्टर 16 वर्स 1 to following. तेदवा त्या देव मंदिरांत जावन त्या 7 देवदूतांक अशें फरमायतलो एक व्हड ताळो हांवें आयकलो. वसा आनी देवाचो क्रोध भरलेली ती 7 आयदनां संवसाराचेर वता. 7 आयदनां संवसाराचेर वता म्हूण सांगता. पयलो देवदूत गेलो आनी ताणें आपलें आयदन संवसाराचेर वतलें. तेदवा मनजातीचो गुर्तू घेतलेल्यांचेर वा तिचे मुर्तीक आराधन करतल्यांचेर रेंदी भरलेली व्हड व्हड रुवां उदेलीं. पयले क्रोध आयिल्ल्या वेळार तांच्या आंगार रेंदीन भरलेली व्हड व्हड रुवां आयले म्हूण सांगता. पयलो देवाचो क्रोध देंवून येयलो मनशाच्या कुडीचेर. ही कूड पळयत म्हणजे मंदीर जावन आसा वयमू. ही कूड देवाचें एक निवासस्थान जावन घेवन देवान आमकां रचला. ह्या दोळ्यांनी आमी देवाची कृत्यां आमी पळोवंक जायची, ह्या कानांनी ताचे उतर आमी आयकूंक जायची, ह्या जिबेनी ताची स्तुती आमी प्रकट करूंक जायची, आमच्या ओठांनी ताचे वडवीक आमी उलोवंक जायची, हे दोनी हात ताच्या मुखार उबे करून ताका आमी महिमा दिवंक जायची, हे दोनी पांयांनी ताका आमी सरपडून नमस्कार करून घेवन तो एकच देव एकच खरो बाप म्हणून घेवन आमी ताका आमी वळखूंक जायची. ह्या सगळ्या कुडीन ताका आमी महिमा दिवंक जायची. ह्या खातीर कूड आमकां दिल्ले. पूण सगळो संवसार लोक कितें करनासात? ह्या कुडी वरवीं ताणें कितें करनासात? कुडीची दादूचके ताणें जोडून आसात.
कुडीवरी त्यांनी सूख त्यांनी जोड आसात, कुडीचे देस्वर त्यांनी करनासात. देखूनच देव एक कडेन सांगता, कोण म्हजे मंदिर नाश करतलो तांकां हांव नाश करतलो म्हणजे हे पयले नाश तशें देंवन येता. ह्या कुडींत ताका आमी महिमा दिवचे खातीर ही कूड दिले व्हरतू, हे हातून पाचां करचे खातीर न्ही. पूण लोकांक कितें जालां, कोणाक सत कळीत ना, कोणाक देवाची वळख ना, तांकां कितें जालां, आमी कुडींत सूख भोगता जाल्यार आमकां आत्म्याची दादोसकाय मेळटा आमी घेवन. ताणें चिंतीत तशें आमी कुडींत केल्यार सूख भोगल्यार, कुडींत आमी नाका जाल्यार केल्यार आमची आत्म दोशी जाता, आमच्या जिवाक आमकां संतोश जाता आमी घेवन. जावंक पुरो क्षणीक इल्ले वेळ जावंक पुरो, निजा की आत्मा आमची दोशी केदाळ्या जाता. केन्ना ताजे उतर आमी आयकता, केन्ना ताजे उपदेश आमी पाळटा, केन्ना ताचो आमी मोग करता. कित्याक म्हळ्यार तो आत्मा येयला कोणाक हांव न्ही गी, बापा सच आत्मा वयमू, बापानच तो आमकां दिला. तो बापाकच तो अतिरेकता, देवाकच तो अतिरेकता, जेजूक तो अतिरेकता. निजा की आत्म्याक ते खाण जायची, आत्म्याचें खाण जायचें. आत्म्याचें खाण आत्म्याची दादोसकाय तांतन आसा. आमी आत्म्याची ताण आनी भूक हांगासर घेवन आमी येता. एक खंयची एक संवसाराची एक कलेगी एक संवसारीक कार्य जाल्यार आमी इतले वर्सां आमी येवंक आमचें जायनातलें. कित्याक म्हळ्यार कूड आमचे थकून वेते आसले, काले सदां ते सगी म्हण घेवन. खंयचे एक फंक्शनाक जावन दी, खंयचे एक कार्याक जावन दी, तुमी सदां हर एक हप्त्याक म्हळ्यार बरें तुमी वसा, तुमकां एक दीस पुरा सण जावन वयतले. ही कितले दीस केदाळ पर्यंत घेवन. कित्याक ते कूड दादोशी जावंकूच जायना. आमी चिंता कुडीन दादोसके जोडल्यार आमची आत्मे दादोशी जाता, आमचो आत्मा केदिंकच दादोशी जायना. बदलाक आत्म्याक जायची खाण देवाचे उतार जायचे, ते साबाजाना दिवंक सुकल्यात. देखून कुडीन तांणी पातकां केले, देखून कुडीकच पयले ते खर गेले. देखून आमी केदिंकच कुडीन तान देवाक आमी महिमा दिवची. देवाच्या जेजूच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण आमच्या मातेच्या केसी जावं पांयच्या थळ्या पर्यंत सदां दीस आमी मागाची. आमी भायर वयचे पयलीं हांव हर एक दीस जस मागून भायर वयता. तुजे अमूल्य रगत म्हज्या दोळ्यांचेर, कानांचेर, हातांचेर, पांयाचेर, मागीर म्हज्या वंटाचेर, जिबेचेर, कुडीचे सर विश्व साराय सोम्या. आनी म्हाका हर एका वायटा विघ्न अनोरांतले, क्यास्तेंतले, दुस्माच्या हातांतले, नाते मरणांतले, काळोखाच्या सक्त्यांतले, देवसराच्या घासांतले तूं म्हाका राग सोम्या. म्हजे जिबे म्हाका एक राखण दवर, म्हज्या वंटा म्हाका एक पहारे घालत दवर. कितें असं वायट उतरां म्हज्या दोळ्यांतल्या भायर सरना जावन दी. कितें तुका मानवता ती उतरां मात्र हांवें उलोवंक जायची. कितें तुका मेसता ती जिणी मात्र हांवें जेवंक जायची. ह्या कुडींत केवळ तुका मात्र महिमा दिवंक जायची. म्हज्या चिंतनांनी, उतरांनी, शब्दांनी, करण्यांनी, म्हज्या सगळ्या कुडीच्या विश्वांनी तुका मात्र हांवें महिमा दिवंक जायची. हे मागूनच हर एक दीस हांवें भायर पाठयवचे. कित्याक तो एकलो मात्र आमकां राखूंक शकता. आमची कूड, आमचो आत्मा, आमचे जीव हर एक तो एकलो मात्र राखूंक शकता. ताजे तायांत आमी जोडला देखूनच ताच्या हातानच आमी ताच्या आदीनच आमी दिवंक जायचे भाव भयणींनी. आमी कितेंच नासतना आमी भायर गेल्या उपरांत संवसार रितीन जिवन घेवन आजकाल पडले कसले एक मरण अवचित म्हणल्यार बरी. 2 दिसां पयलीं आमच्याच लेआउटांत एक मरण जालें अवचित. 1 म्हयन्या पयलेच तांणी आमच्या लेआउटांत येयल्ले घर वखल जाल्ले. करेक्ट 1 म्हयन्यांनी त्या घरचो दादलो सरलो हार्ट अटॅक जावन. अवचित म्हणल्यार बरी. साबा जाणां चिंतात आमी निमाणे घडे देवाची काकूळ जोडया, निमाणे घडे ताका उलो मारया. पळया कशें पळय ताका निमाणे घडे ताका कितें करचें म्हण कळय जावं नाका. ताका निमाणे घडे ताका चिंतूंक अवकाश ना, काले सांगूंक अवकाश ना, हे देवाक उलो मारूंक अवकाश ना. कितें म्हण करीत मांडोच काम करिना. तुमकां गता न्ही ते हार्ट फेल जावचे कशें म्हणजे अवचित म्हणल्यार बरें. अवचित कांय ना. 2 दिसां भितर तो सरलो. आयिल्ल्या म्हळ्यार आयिल्ल्यावर तुमकां अशें असले एक मरणाची खबर आयकूंक मेळटा. अवचित सकटे मरण वतात. अवचित म्हणल्यार पळय तांकां तयारी करूंकच ना. आमी जाल्यार भागी जावन आसा. देव आमकां हर एक हप्तो म्हणल्यार बरी तयार करनच आसा म्हणून. आनी कित्याक की नेणा आयिल्ल्या वर सत्राची शिकवण सडच देव दिवनूच आसा. आतां पोरचे राती अशें आमकां खबर मेळ्ळें, रातीच आमकां खबर मेळ्ळें 12:30 तशें. हांव आनी मम्मी मागीर सुटले. हांव थंय कन्सल्टा हॉस्पिटलांत ताका व्हेल्ले. ताजे कुटुंबाचे बोबाट आसा, एक बायल, एक धूव, 2 जाणां आसचे. 2 जाणां म्हणल्यार नवेच, जागोय नवो, परिसरय नवे. हांगा येयल्या उपरांत अशें जालें मागीर तांचे बोबाट. मागीर आमच्या नेबरान सांगलें म्हजे मम्मी जाल्यार आपूण हाड. ती म्हळ्यार स्त्रियांकच बुजयचें न्ही गे, ती म्हण इल्लें बुजोवन जे म्हण ना आमी आपूण व्हेले. आनी हांव आनी मम्मी गाडयेर बसले. हांवें कार स्टार्ट केलें आनी स्टार्ट केल्या उपरांत म्हाका आयकूंक म्हणलें कांतर कसलें जाणात गे. आमच्या कारांत एक पेनड्रायव्ह आसा, ते केन्नाय ऑनच आसता. तातूंत जेजूची पुरा कांतार आसात. ते ऑन करतानाच एक कांतार म्हाका आयकूंक मेळ्ळें. ते कहले कांतार गे म्हणल्यार पाजराबनच घडलेले ते कांतार. मुजी सैरी दैरी, मुजी इश्टा बायली, मुजे सवे आयली, कोण श्रावची ना. मुजी सैरी दैरी, मुजी इश्टा बायली, मुजे सवे आयली, कोण श्रावची ना. कितेंच ना आमचे म्हणले, कितेंच ना आमचे म्हणले, कितेंच ना.
हाडूंक ना खंय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना हाडूंक ना खंय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना. आमचे कार स्टार्ट करतना येस कांतार म्हाका आयकूंक म्हणलें खंय ना खंय देव आमकां परता परता म्हणल्यार बरें सत्राय दिवनच आसा. आदल्या हप्त्यान तिथे सत्राय म्हणलें आज ह्या मोडना मारिफात ह्या कांतारा मारिफात. मागीर कालच्या दिसा ब्रेस्तार न्ही पोरच्या दिसा ब्रेस्तारा राती 12:30 मोर्न जाला. मागीर दुसरे सकाळी मागीर हांवें रजा घेवं ना म्हणल्यार तांचे कुटुंबाची पुरो आसले तांकां सुदारसूंक. मागीर आमकां ब्रेस्तारचें काम येयलें उणें आसता देखूनच काल गरज पडल्यार मदें गेला अशें म्हणून हांव कामां बसलो आनी त्या दीस काम उणें आसलें देखूनच खंयचे म्हणून एक नवें शिकोण आयल्यार आयकवया म्हणून पात्रां DMS आसा न्ही आमचे ट्रिनिटी DMSचे वेबसायट ओपन केलें. तांतून एक पात्रांचें शिकोण आयलां कले शिकोण जाणात गी चिंतनांतले घडये म्हणून आयकल्या गे तुमी चिंतनांतले घडये म्हणल्यार पात्रांचें शिकोण आयलां. आनी तांतून तें मरणा विशीं तस खबर औचित्य कितले मरणां जाली कशें कशें मरणां जाली कशें कशें एक एकले हांगा संवसारांत सांडून ताणें वेते आसात म्हणून. कित्याक खंय ना खंय देव आमकां सत्र दिवनच आसा ते कांतारा वरवीं ह्या मरणाचे खबरे वरवीं खबर दिल्या वरवीं ह्या शिकोण्या वरवीं म्हणून. हाचे पयलीं बी हांव कितें जालें म्हणल्यार आतां सांगचें न्ही पूण कितें पळयता सांग म्हणून सांगता देखून हांव सांगता. हांवें हांगासर तिसरें कितें शिकोण दिल्ल्या वेळार ही आतां म्हजी हांगासर सन्नवराची 5वी शिकोण. हाचे पयले वस्ती येतेरेन 2 शिकोण दिला भावार्थ्या विशयांत. आतां सन्नवराची ही 5वी शिकोण. तिसरें शिकोण जाल्ल्या उपरांत तें शिकोण आयकून थोड्यांक इल्लें असमाधान भोगलें आसूंक की पुरो कित्याक ह्यो 17 विशयांत बेश्टाण्या विशयांत मस्त दिता म्हणून 17 विशयांत आनी परत मस्त शिकोण दिता म्हळ्यार थोड्यांक तें बरें लागना आसूंक पुरो लोक अशें थोड्यांनी म्हजे विशयान परत अशें सांगलें म्हाका कानांत आयकूंक मेळ्ळें. हांव म्हाका इल्लें डिसपॉयंट जालें इल्लें बेजार जालें अशें परत सांगतात न्ही गे म्हणून. मागीर त्याच दीस सांजेर वचून घेवन जेजू मुखारच हांव दिंबेर पडून जेजू कांय उलो मारलें जेजू म्हाका आनीक फावटी म्हाका 17 दिवनची शिकोण नाका म्हाका अशें नॉर्मल कशें म्हणजे शिकोण म्हजे मोतीन तूं घाल 17ची शिकोण म्हाका नाका म्हणून जेजू कांय उलो मारलें. मुखली कले शिकोण दिवंक जाय जी ते म्हाका तूं म्हज्या मोतीन तूं घाल म्हणून सांगलें. आनी 2 हप्ते आसले म्हाका शिकोण दिवंक कले शिकोण दिवंक जाय जे म्हणटाना जेजू म्हाका येत्त म्हज्या मोतीन घाल्लें. पवित्र सभांक संदेश म्हणलो उगडापणांत 7 पवित्र सभांक हांवें 17 दिला इत्त 17 तूं तांकां दी म्हणून. हांवें मागीर 3 फावटी विचारलें इत्त दिवंक जाय गी लोक पयले तशें म्हूण ते आसात आनी की म्हज्या रागा जायना गी इत्त शिकोण दिवंक जाय गी ना तूं इत्त शिकोण दी कित्याक म्हळ्यार ताणें सभा जाणां चिंतात आमी पवित्र सभेंत आसात आमी रेतीरेक येतात आमी मागण्यांत आसात आमी सकट भाशा जातात म्हण ताणें चिंतन आसात पूण ताणें जायना म्हणून तांकां कळीत करचे खातीर तांकां 17 दिवचे खातीर ही शिकोण दी म्हणून सांगलें. हांवें जायते प्रयत्न केले दुसरे केले म्हणून सांगया गे म्हणून म्हज्या मतीन दुसरें कांयच मतीन येवंकच ना. ह्या शिकोवण्याक संबंद जाले कितले की कोटेशनां कितले बी धाकले म्हज्या मोतीन घाले पूण दुसरे कसलेच शिकोवन म्हज्या मोतीन घालूंक ना. आदल्या हप्त्यान 60 कितें कोटेशनां हांव घेवन येयलो दिल्ले केवल 35 गे कितले गी पुरो मागीर बाकी धरले देखून आतां आज परतेन तें मुंदर वेते आसा इतले कोटेशनां देवान म्हज्या मोतीन घाल्ले इत्त 17 दिया म्हणून. आनी साबार जाणां तुमकां कळ्ळां आसूंक पुरो आमी आनीक तयार ना म्हणून म्हाका निमाणें पुरा जाल्ल्या उपरांत आराधना वेळार हांव दिंबेर पडून गेलो हांवें देवा कडेन हेच मागलें ह्या लोकांक हांवें 17चे शिकोवन दिलां पूण म्हाकाय तूं तयार कर म्हणून. आनी त्या दिसा तुमकां उडास आसा जाल्यार फादर जेरीनी तितलें सांगलें आसा वयमू हांव सकाळीं उठून घेवन देवाचे उतर हांव नियाळ करता आसतना देवा कडेन हें मागलें हांव तयार आसा जाल्यार आजच म्हाका उखलून व्हर ना जाल्यार म्हाका तयार कर आनी उखलून व्हर म्हणून. पण ह्या सभेच्या मुखेल्यान सयत तेच सांगलें आनी आमी चिंता आमी तयार आसा आमी रेडी आसा आमकां पुराक कळीत जाला म्हूण चिंता कितले आमी तयारी करूंक आसा पळया. कितें खंय ना खंय देव परत्या म्हणल्यार बरें जागेती आसा 17 दिवनच आसा. आमी त्या एक क्रोधाक आमी पात्र जायना जो म्हणल्या खातीर त्या खारगांत आमी पडना जो म्हणल्या खातीर कित्याक की कोणाक हांव नेना पूण दिवनच आसा 17. देखूनच पयलो क्रोध देंवन येयलो मनशाच्या कुडीचेर आनी जायते एक फोडाफोडीचे कितें कशें जॉबाक जाल्ले पळय तेच ते रुवांनी गी रेंदीन भरलेले ती एक तरेची ते एक पिडा ती जावन आसा. ती पिडा जायते लोकांक ते तांच्या कुडे ते उब जाले म्हणून सांगता पयलो क्रोध. आनी दुसरें कितें जावन आसा मुखार आमी आयकुया. दुसऱ्या देवदूतान आपल्या आयदान दर्याचेर वतलें दर्याचें उदक सगळें जिवेशी मारलेल्या मनशाच्या रक्ता बरी जालें आनी दर्यांतल्यो 6 जिव्यो मरून गेल्यो. दर्यांतल्यो 6 जिव्यो मरून गेल्यो म्हणून सांगता. जर तर दर्यांतल्यो 6 जिव्यो मरून गेल्यार दर्यान केलें म्हणी काम आसा गी आमकां. आतां पळया संवसार 2 विंगड केला 3 एक भाग मात्र भूंय जावन आसा आनी 3 वांटे उदक जावन आसा. तांचो दर्यो बी जायते व्हड आसा वयमू आनी दर्यान ते जायते व्यापार वयवट जावनूच आसा आदींतोनूय जावन आसा. दर्यान ते जायते मासले जावचे जावन गी ह्या मासले तावनी जायते कितें तेलाचे वस्तूचे गी आनी कितें
वखताचे वखत करचे जायते प्रजान आसा जायते आनी शिपमेंट एक गांवांतल्यान आनीक गांवांक वरची एक देशांत आनीक गांवांक आमद रफ्त म्हणून सांगतात पळय जायते आमच्या दर्यांत ते जावन आसा देवाचो दुसरो करून देवाच्या मनशाच्या व्यापार वहिवाटाचेर येता व्यापाराचेर आज व्यापार काम घेवन सक्कडे देवातान पयस आला देवाक दिवंक वेळच तांकां ना बिजी जावन गेल्यात देखून दुसरो क्रोध तुमच्या कामाचेर देंवन येता बरगाल दुखळ जायते सुरू जाला आमकां इल्लें आमकां पळोवंक मेळ्ळा भोगूंक मेळ्ळा ओ दुखळ म्हळ्यार कितें बरगाल म्हळ्यार कितें डिप्रेशन म्हळ्यार कितें म्हणून येदलो सुरू जाला आनी आतांचे काळार कितें म्हळ्यार ग्लोबलायझेशन म्हळ्यार तुमकां समजता मू एक कंपनी बुडल्यार पुरो त्या कंपनी सांगता 1 कोटा नासले सुमार कंपनी बोवन वतात आतांचे काळ तसो जाला पयलीं तशें नासलें ग्लोबलायझेशन म्हणून सांगतात तुमी ते कನ್ನडांत आयकलां आसूंक पुरो अमेरिका चीनी दरे ಪ್ರಪಂಚದ ಎಲ್ಲ ದೇಶಕ್ಕೆ ನೆಗಡಿ ಬರುತ್ತದೆ म्हणून एकल्यान शिंको काडल्यार पुरो हांगा सांगता कुंकली सुरू जाता म्हणून म्हळ्यार थंय एक अमेरिकांत इकॉनॉमी पडल्यार सगळ्या संवसाराची इकॉनॉमी पडला बरी आनी तशेंच जालें म्हणजे आदलें काम गेल्लें तशेंच अमेरिकांत थंय पुरा रिसेशन येयल्लें म्हजें कामी गेलें हांगा इंडियन काम करनासतना म्हजें काम गेलें आदलें काम तशेंच एकल्याचेर तो क्रोध घालतलो आनी सगळ्यांचे वहिवाट पुरो बंद जातले दुसरो क्रोध यो जावन आसा मागीर तिसऱ्या देवदूतान आपल्या आयदां न्हंयचेर आनी उदक झरींचेर वतलें हांचें उदक सगळें रगत जाल्लें तेदवा उदकाचेर अधिकार आसलेलो देवदूत अशें म्हणटलो तें हांवें आयकलें आदी आशिल्ल्या आनी आतां आसलेल्या भाग्यवंता हे फैसल दिवन आपूण नितीवण म्हूण तुवें दाखयलां देवाचे सर फैसल नितीवण जावन आसा ताजे हर एक न्याय निर्णय सारकें ते जावन आसा आमी आयकुया मागीर हांगा पाटी येवया किर्तनाचो बूक अवसर 50 किर्तनाचो बूक अवसर 50 वळ 4 गी म्हणून तांतून 51 तुजे विरोध तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पातक केलें जें तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें देखून तूं न्याय निर्णय करता तेन्ना नितीवंत तूं न्याय निर्णय करता तेन्ना तूं नितीवंत देवाची नीत सारकी नीत ते जावन आसा तो देव केदीगच पक्षपात करना भेदभाव करना देवदूतांनी सयत पातक केल्ल्या वेळार तांकां सयत शिक्षा दिवंक ताणें पाटी सरलो ना म्हूण सांगता देवाचे सेवक जावन दी प्रवादी जावन दी कोणूय जावन दी कितेंय ते पाताक जावन दी ज्या मापान ताणें पाताक केलें त्या मापान तांकां फारीक करूंक मेळ्ळें म्हणून सांगता देवाचे वाटो नितीवंत जावन आसा ते न्याय निर्णय नितीवंत जावन आसा देखून येस नीत आतां बी दिसून येता म्हणटा तेच रेवलेशनांत मुखार आमी आयकुया मुखले वळ भक्तांचे आनी प्रवाद्यांचे रगत वारयतल्यांक तुवें रगतच पिवंक दिलां तें तांकां फावो पळय आबेला तावन जेवच्या काळा पर्यंत कितले प्रवादी येवन गेले कितले देवाचे सेवक येवन गेले जेजो उपरांतच्या काळार जाल्यार कितले सेवक येवन गेले आज जाल्यार पळया जेजो साक्ष जाल्यार हर एकल्यांक तेणी जिवशे मारले तांचे रगत ताणें वरयले आनी येत रगत त्या लोकांक पिवंक दिलें म्हूण सांगता देवाचे उतर मुखार अशें जावंक आसा म्हूण सांगता खंयच्या देवाच्या सेवकाचे रगत तुमी वरयले न्ही गी तेच रगतच तांकां पिवंक दिलें म्हणून सगळ्या न्हंयांचे झरींचे ते रगत जालें उदक असलें रगत जालें म्हणून कशें पळय इजिप्तांत हाचे पयले खरगा येतना नील न्हंयचेर बेतकाटी मारतना उदक असलें रगत जावना गी तेच खरगा परतेने मुखल्या दिसांनी येवचें आसा म्हणून सांगता आनी खंयचे रगत सरकार वसूंक ना आतां भक्तांचे जावन दी प्रवादांचे रगत ती आनीक भुंयतच आसा म्हूण सांगता जाल्यार आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 10 कितें सांगता उत्पत्तीचो बूक अवसर 4 आनी वळ 10 कितें सांगता सर्वेस्परान म्हळें कितें केलें तुवें आयक भुंयतावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता भुंयतावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता म्हणून पुरा तेजें रगत कोणा देवाच्या भक्तांचें रगत ह्या भुंयतच आसा म्हणून सांगता तेच मागीर रगत मुखल्या दिसांनी उदक असलें रगत जातलें म्हणून सांगता तेच रगत तो तांकां पिवंक दितलें म्हणून कोणाचें रगत सरकार वचूंक ना सरकार गेल्लें जाल्यार रगत जावन आसा केवळ जेवचें रगत मात्र ते आमकां हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आयकूंक मेळटा जाल्यार आयकुया हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्स 12 कितें सांगता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवसर 9 आनी वळ 12 कितें सांगता पूण येदोळूच लाभल्ल्या बऱ्या वस्तूचो श्रेश्ठ यजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलो न्ही जाय की तो हे सृश्टी सुसू न्ही आनी एकच पावटी भोव पवित्र स्थानान तो भितर सरलो एकच पावटी तो पवित्र स्थानांत भितर सरलो आनी भितर सरता आसतना बकड्यांचे आनी पाडक्याचे रगत घेवन न्ही बागार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आपलेच रगत घेवन तो भितर सरलो म्हूण सांगता आज त्याच रक्तावरी आमी त्या रक्ताचे आमी भागीदार जावन आसा त्याच रक्तावरी आमकां सुटका सडवण आमचें तारण त्याच रक्तावरी आमचे आज कुडीचे आत्म्याचे आनी जिवाचे आज आमकां रक्षण मेळना आसा
देखून आमी केन्ना आमी ते मागणें म्हणटा जेजूच्या अमूल्य रक्ताचें संरक्षण केन्ना आमी म्हणटे रावा ते कित्याक त्या रक्ता वरवीच आमकां त्याच रक्तान आमकां विकतें घेतलां आमी आमची आस्त न्हय देवान आमकां विकतें घेतलां ते मोलादीक रगत व्हरून ते आमकां विकतें घेतलां खंयच्या बोकडांचें जावं दी खंयच्या बोकरांचें न्हय ते एक रगत मात्र आमकां सुटका दिवंक आनी दुसरें कोणी ते रगत व्हरून दी आबेल जावं दी या आनी कोण जावं दी देवाचे सेवक जावं दी या प्रावधी जावं दी ते सगळ्यांचें रगत ह्या भुंयत आसा कोणाचें सरकार वचूंक ना देखून तांणी आमचे पासून रगत व्हरयलां न्ही हाणें आमचे पासून रगत व्हरयलां न्ही ते आमकां नाका तेच रगत मुखल्या पिळग्यांक ते पिवंक आतां जावंक पुरो आमी चिंतूंक पुरो ते पण मुखार जावचें न्ही आमकां कित्याक की म्हूण घेवन म्हळ्यार आमी जर तर आमी देवाक विश्वासी रावता जाल्यार आमी आमच्या विश्वासीपणाक देव आमच्या संततीच्या 1000 पिळग्या पर्यंत तेजो विश्वासी मोग दाखयता म्हूण सांगता वैमू आमी ताका विश्वासी रावंक जायचे आमी जावंक पुरो त्या हातून खरगांत आमी भागीदार ना त्या क्रोधांत आमी भागीदार ना पूण आमची मुखली पिळगी आमची मुखली संतत तांणी त्या क्रोधांत भागीदार जायना जो देखूनच आमी ताका विश्वासी रावंक जायचे देखूनच आमची कोणगी भुरगीं त्या क्रोधाक पात्र जायना जो देखून त्या खातीर तो एक सत्र मागीर 8वें वळतान आयकूया 4थ्या देवदूतान आपल्या आयदान सुर्याचेर वतलें आपल्या उज्याच्या धगान मनशांक करपोंक ताका फरमान जालें आदी तांणी एक चिंताप एक रिवाज आसा सूर्यास्त देव म्हूण घेवन आदी तांणी एक चिंताप आसा जायत्या लोकांनी सुर्याक कसो आराधन करचें आनी आज 1000 जाणां सुर्याक कसो देव करून घेवन आसात कित्याक सूर्य आमकां संवसाराक मस्त गरजेचें वैमू सुर्या वरीत आमकां बेळे जावं दी आनी कितें रुखा झाडांक फळां वस्तूंक जावं दी या मनजातींक जावं दी या मनशांक जावं दी सुर्या वरवीं जायते आमकां उपयोग आसात देखून साबार लोक कितें चिंतात सुर्या वरवींच आमचे दीस वता म्हूण घेवन आनी सुर्याचेच आमी साबार लोक हें करनासत कितें पुजा करनासत देखून तांच्या देवा वरवींच तांकां तो शिक्षा लायतलो निमाण्या दिसांनी तांच्या देवांकी तो शिक्षा लायतलो आनी तांच्या देवा वरवीं लोकांकी तो शिक्षा लायतलो देखून तांचे धग सडले तांणी करपूंक लागले म्हूण सांगता सुर्याचे एक धग सडले म्हळ्यार मुखेल दिसान जावंक आसा हे पुरो ग्लोबल वॉर्मिंग आतां सुरू जाला आनी ते आमच्या भुमीच्या भायल्यान ओझोन लेयर म्हणून आसा वैमू ते आतां मेल्ट जावन आसा म्हणून आमी आयकल्ले आनी ते पुरा मेल्ट जावन गेल्यार सुर्येंतल्यान जायते एक विकाळ किरण आनी पुरा भितर येताले आनी जायते एक पिडा पुरा येताले म्हणून सायन्स ती सांगता तसो देवाची तर पयलेच आमकां सत्र दिता अशें पुरा जावंक आसा म्हणून मागीर मुखार 5 मुखार कितें सांगता सुर्याच्या धगा वरवीं मनीस सगळे सुकडून गेले आनी ही करगांत धाडूंक पदवी आसलेल्या देवाची ते निंदा उलयले पळय देवाक तेणी महिमा दिवंक ना देवाची पाठी येवंक ना येत जावन आसा देवाचो क्रोध जावन आसा तांकां नासाकच निर्मिल्ले जावन आसा देवाचो राग जालो जाल्यार ताणें देवाक उलो मारतेले देव तांचे काकूल दाखयते आसलो पूण हांगासर तांचे सगळ्यांचे मनच धारोण जावन वता कशें फाऱ्या वरायचें मन धारोण जाल्लें ताका वाचूंक अवकाशच दिवना देवान ताका नाश करचे खातीरच ताका परत्यान साळयले आनी तो इजिप्त इस्रायल घराचो पाट धरून तो परत्यान तो गेल्लो ताका नाश करचे खातीरच थोड्यांक नाश करचे खातीरच तो देवान निर्मिला म्हण सांगता हेणे पळय पाती येवंक ना देवाची निंदा केल्या म्हण सांगता मागीर 10वें वळ येता न्हू 5व्या देवदूतान आपल्या आयदान ते मनजतीच्या सिंहासनार वतलें तेदुआ तिचे सगळे राज्य अहंकारान बुडलें मनशांनी आपल्या कश्ट आनी दुखींनी आपल्यो जिबो सोबल्यो हाचे पयले जेजून हे सत्र दिल्ले आसा अंतीम काळार सूर्य उजवाड दिवचो ना चंद्र प्रकाश फाकोवचो ना नेकेत्र सकला पडटले म्हणून हे सकट मुखेल दिसांनी जावंक आसा सगळो संवसार आसा अंधकारान बुडले म्हणून देखून हे जावन आसा मुखेल खर्ग जावन आसा आनी 12वें वळ येता न्हू 6व्या देवदूतान आपल्या आयदान युफ्रते न्हंयचेर वतलें उदें तितावन येतल्या रायांक न्हंयतल्यान सारकी वाट जाली आनी हांवें मणके बरी दिसतात तसले 3 अशुद्ध आत्मे पळयले त्या महासर्पाच्या ते मनजतीच्या आनी त्या फडकिऱ्या प्रावाद्याच्या तोंडांतल्यान ते भायर सरलेले म्हाका दिसले हेस आत्मे अद्भुतां करून दाखयतले देवसार हेस ते 3 आत्मे संवसारार सगळ्यांनी भोवून सर्वेस्पोर देवाच्या व्हड दिसाच्या झुजाक संवसाराच्या 6 रायांक एकठांय करतले पळय आतां झुजाची तयारी जावन आसा आनी मुखेल दिसांनी हे झूज आनी वाटचार आसा म्हूण सांगता आतां हे मुखेल खर्ग कितें जावन आसा झुजांक ते पुराय एकठांय जाले म्हणून आतां येत्त 3 आत्मे जावन आसा कोण सकट पळय झूज करनासा पळय तांचे सर्व थंय ते आत्मे काम करनासात आनी ते तयारी करनासा मुखेल दिसांनी शैल्या विरोध झुजचे खातीर देवा विरोध झुजचे खातीर आनी येदलो झुजा सुरू जाला आनी मुखेल दिसांनी जायते जावंक आसा म्हूण सांगता ते जावन आसा मुखेल खर्ग मागीर ताच्या उपरांत 17 7व्या देवदूतान आपल्या आयदान वाऱ्यार वतलें तेदुआ देव मंदिरांत आसलेल्या सिंहासनांत
एक ताळो आयकलो ताणे म्हळें सगळें काबार जालें. सगळे काबार जाले. सातवे खर घेतना देवाचे क्रोध येतना सगळे काबार जाले म्हणून सांगता. तातून 21 वर्ड वास. व्हडले व्हडले करे 40-50 किलो जडायेचे मोल परतावन मनशांचेर पडले. ह्या कर्यांच्या कर्गाक लागून मनशांनी देवाची निंदा केली कारण तितलें भिरांकूळ कर्ग तें. पळया आलिकल्लो म्हण तुमी आयकला वय मू ताका म्हणटात मी इंग्लिशांत आलिकल्लो वय. 50-60 किलोचे व्हड व्हड मनशाच्या माथ्यार पडले आनी तांकां सगळ्यांकी नाश केले. सगळे काबार जाले म्हणून सांगता. असले क्रोध मुखल्या दिसांनी येवंक आसा म्हणून सांगता. आनी ह्या क्रोधांत देव आमकां राखता म्हणून सांगता. पाटी या आमी रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 10 मुखली वळ आमी आयकुया. अख्ख्या मनशा कुळाक पारखून पळोवचे खातीर अख्ख्या मनशा कुळाक पारखून पळोवचे खातीर संवसाराचेर येवच्या कश्ट संकश्टांतली हांव तुका राखतलो. ह्या कश्ट संकश्टांतली हांव तुका राखतलो म्हणून सांगता मुखली वळ. हांव येवचो आसा तो वेळ लागीं पावला. तुजो जैता मुकुट कोणी आपारी नशें तुजें तें आसा तें जतनायेन सांबाळून व्हर. आतां इतलें सांगलें देखून भावांत तुमी घट रावचे म्हणचे खातीर इतलें आनी कांय न्ही. आतां तुमचो जैतसो मुकुट कोणी आपर नाशे कोणी ते सोर वचनाशे तुमी सतराय करा म्हूण सांगचे. आतां हो संदर्भ न्ही गी भावार्थ सारको गी सूख गी थंय वेची सारके गी न्हय गी वय गी न्हय गी दुबाव आतां नाका ह्या घडये नाका म्हूण सांगचे. येदोळ 6 जाणांनी हांगा पाटी गेले आतां सुसरती आसा. पाटी येवंक तांकां मोहन आसा येवंक तांकां दाक्षिण जाती आसा हे लस भोगती आसा. देखून आतां तुमी भावार्थान थीर रावचे म्हूण सांगता. आतां भावार्थान धंदळचो वेळ न्ही कित्याक येदोळस आमी त्या काळाक आमी लागीं लागीं पावतना ह्या निमाणे घडये तुमी पयसर नाका म्हूण सांगता. मुखले वळ. जैते वन जातल्याक म्हज्या देवाच्या मंदिरांत एक खांबो कसो हांव उबारतलो आनी थंय तो सदां काळ रावतलो. जैते वन जातल्यांक म्हज्या मंदिरांत खांबो कसो सदांक लावन दवरितलो म्हूण सांगता. वयमू देवाच्या मंदिरांत खांबे कशे तो आमकां उबे करतलो म्हूण सांगता आनी सदांक थंय हांव रावतलो म्हूण सांगता. आतां मुखले पवित्र सभांत कितें जातलें तें आमी आयकुया. 14 हांव न्हू. लावोदियेसांतले पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय. आमेन नांव आसो. खंयचें नांव आसो सांगा पळय. आमेन म्हूण सांगा. जोरान सांगा आमेन. हे जावन आसा जेजूचें आनीक नांव आमेन म्हूण घेवन. आमेन म्हळ्यार तशेंच जावं म्हूण घेवन. वयमू जेजून सांगलां वयमू अजून पर्यंत म्हजें नांव तुमी कितेंच मागलें ना. म्हजें नांव मागून पळया तुमकां मेळटलेंच म्हूण घेवन. म्हळ्यार तशेंच जाता. आमेन नांव असो म्हूण घेवन. हे आमेन कित्याक जाल्यार आमकां देवाच्या उतराची बसवणी मेळटा या बरें उतर आमकां आयकूंक मेळटा जाल्यार आमी आमेन म्हणटा रावचे. खाली एटेंडन्स घालचे खातीर आमेन म्हणा नाका. थोड्या जाणां एटेंडन्स घालचे खातीर आमेन म्हणटात. म्हळ्यार सगळे शिकून न्हिदून आसतात एकच फावटी घट्ट आमेन म्हणटात. म्हळ्यार कुशीन आसल्यांक कळटा हांव आनी कितें जागो आसा म्हूण घेवन. तशें एटेंडन्स घालचे खातीर आमेन नाका. देखून सांगा देवाचो सेवक सांगता एक आमेन येता आनी एक दोनी ताळ पडना. हांगा सांगता तो सत्यनाश जावन आसता न्ही थंय सकता येयला आमेन म्हूण घेवन. जाल्यार तशें जावनचें जाल्यार देखून सारकें आमेन म्हणचे बी एक देणें जावन आसा. करेक्ट टायमार ते आमेन ह्या प्रेज द लॉर्ड आमकां आयकूंक मेळाची. तो आमेन नांव असो कितें सांगता म्हणजे विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा. तुजे विशयान सगळें हांव जाणा. तूं थंडी न्हय हुनी न्हय. थंड सुवा हुनून सुतूं जाल्लोय जाल्यार पूण तूं थंडी न्हय हुनी न्हय. बागार शेळमोडो म्हळ्यार हांगा हून भायर गेल्या उपरांत परतून थंड जावचें. तशें हांगा जेजू भायर गेल्या उपरांत संवसार. हांगा दूत भायर गेल्या उपरांत भूत वय. तशें हांगा भक्त भायर गेल्या उपरांत आनी कितें जावचें. तशें हांगा एक नमन भायर एक नमन कपटीपण म्हूण सांगता पळय ताका ते तुमी जायनाकात म्हूण सांगता. तसल्यांक हांव कितें करतलो म्हूण सांगता. देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता. तसल्यांक म्हज्या तोंडांतलोच हांव भायर उडयतलो म्हूण सांगता. तोंडांतल्यान भायर उडोवचें म्हळ्यार कितें आमी कितें तोंडांतल्यान भायर उडयता थिंपी उडयता मागीर. तशें जेजू आमकां थिंपे बरें उडून सोडतलो म्हूण सांगता. कित्याक म्हळ्यार इतलें तुमकां सत्य दिल्या उपरांत तुमी म्हाका वळखनासतना आनी की तुमी संवसाराक तुमी हें करनात न्ही पाठ करनात न्ही गी संवसारान तुमी जीवन आसात न्ही गी म्हूण घेवन. आमी चिंता जेजू मस्त काकूळदार तो मस्त बुजवणदार तो बुकसूंक सदां आसा तयार. सगळ्यांक देवाचें एक रूप मात्र कळीत आसा आनीक रूप 6 जाणांक कळीत ना. ताजो क्रोध कोणाक कळीत ना. ताजो क्रोध देंवन येयल्या वेळार लोकांक जिवंक नाका मरोंक नाका. जाल्यार आमी आयकुया रेवलेशन चॅप्टर 6 वर्स 16 कितें सांगता. देवाचो क्रोध कसो म्हणून एक फावटी आमी आयकुया. 6 वर्स 16 आनी कडपांक आपोवन ते म्हणले आमचे वयर पडा आनी सिंहासनार बसलेले तावन आनी शेळयेच्या क्रोधांत आमकां लिपया. पळया शेळयेच्या क्रोधांत तो आमकां लिपया म्हूण सांगता. म्हळ्यार मोरूंक कशें जालें मोरूंक साहित्य तांकां मेळोंक ना.
हे जावन आसा शेळयो सुक्रो देवा सुक्रो त्या क्रोधाक आमकां फाव देव करचो ना म्हूण सांग मुखार शेळमोडो तोंडांतलो हांव तुका भायर उडयता मागीर हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा म्हाका कितेंच उणें अशें तूं म्हणटाय ग्रेस्ताक हांगासर सत्र येता कित्याक म्हळ्यार ते ग्रेस्त आपल्याच ग्रेस कायचेर आपल्याच दुडवाचे ताणें पातयेन दवरूंक घेवन आसात सिराक असो बूक हांव 5 आनी वोळ 1-3 कितें सांगता आमी आयकोवया सिराक चॅप्टर 5 वर्स 1-3 तुजे ग्रेस्त कायचेर तुजी पातयेणी दवरी नाका तुज्या ग्रेस कायचेर तूं पातयेन दवर नाका कित्याक म्हळ्यार पयलीं दुबळे आसतना आमचो पातयेणी आमचो भरवसो आमचो आदर पुरो देवाचेर मात्र आसले कितें जाल्यार आमकां देवाकच आमी उलो मारतले देवाचेरच आमी दिश्ट लायतले आतां आमी ग्रेस्त जाल्या उपरांत ते भरवसो भावार्थ आनी देवाचेर आमी सांडला आनी दुडवाचेर आमी दवरला देखून असो ग्रेस्ताक हांगा सत्र दिता आतां पाटी वचून मुखार आमी आयकुया हांव ग्रेस्त पूण तूं निजायकी कितलो किरकोळ कनिश्ट आनी बिके पास्ट कुरडो आनी विणगो हेतून सुनेनाय पळय उतरां पळया कशें एक कितें ते गाळीत म्हूण सांगे तुवें तूं कितलो भिकारी जावन आसा कितलो विणगो तूं जावन आसा बिके पास जावन आसा कितलो तो कनिश्ट तूं जावन आसा कशें जोर करता पळय देवाचे उतर तसल्यान ग्रेस्त म्हळ्यार ग्रेस कायचेर पातयेन दवरतल्यान तूं ग्रेस म्हण तूं चिंतनाय की म्हज्या मुखार तूं एक विणगो जावन आसा तूं म्हज्या मुखार तूं भिकारी तूं जावन आसाय म्हण मुखली वळ देखून हांव सांगता ती बूधबाळ आयक तूं निजायकी ग्रेस्त जावंक अपेक्षीत आय जाल्यार म्हजे लागचे फुटाक घाल्लें भांगर घे तुजी विणगेपणाची लस दंपूंक म्हजे लागचे पुटाक घाल्ले भांगर घे म्हणून जेजू तांदळाचे भांगर कशें जावन आसा देवाचे उतर भांगारा परस अपुट्टू भांगारा परस चड मोलादीक ते जावन आसा ते तूं ग्रेस केला जाल्यार त्या उतरान तूं ग्रेस्त जा म्हूण सांगता मुखार तुजे विणगेपणाची लज दंपूंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचे दवे वस्तूर घेवन नेस आतां आमचे कुडीचे विणगेपण धांपूंक आमी वस्तूर आमी नेसला वयमू पूण आत्म्याचे एक विणगेपण आसा म्हूण सांगता ते धामचे खातीर आमी कितें न्हेसूंक जायची त्या खातीरच आमकां धवे दगले दिला म्हूण सांगता आत्म्यांत आमी देवा मुखारय विणगी आनी हेचे आमकां देवसरा मुखारय विणगीत आमी जावन आसा आत्म्या रुपार देवसर आमकां केन्नाय आमचें विणगेपण तो पळोवन आसा आनी हे विणगेपण केदाळा जाल्लें केन्ना आदाव आनी येव देवा विरोध पाताक केले आडवरले ते फोळ केले तेन्ना ती विणगी जाल्ली देखूनच ताणें सांगला न्ही की आंजोराचे पानां ते गुंतयले म्हणून ताणें चिंतलें कुडीन ताणें विणगी म्हणून निजाकी ती आत्म्यान ते विणगी जाल्ली आनी हे आत्म्याचे विणगेपण धामचे खातीरच आमकां एक दगलो तो दिला म्हूण सांगता ते कसले दगलो आमी आयकुया रेवलेशन 7:13-14 आयकुया ते दुआ मलगडे मदले एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें धवे दगले घालून आसात ते कोण कोण ते खंय थावन आयल्यात हांवें जाप दिली हांव नेणा दुनिया तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात आमच्या भोंवतणी शेळयेचे रगत शिंपडला देखून आमचो देवसर आमचे विणगेपण पळोवंक तूं सकना आमचे कितलेय पाताक जावन दी आमी पाताक जाल्या वेळार जेजूक आमी उलो मारूंक जायची आनी तेच रक्तान तो आमकां परत नितळ करतलो आनी ताका आतां फिर्याद मांडटल्याक म्हूण सांगलें न्ही की तो आमचेर फिर्याद मारूंक तूं सकना आमी अशें आमी देवा मुखार आमी विणगी नांत आमी म्हळ्यार जेजूक वळखले कोण जेजूच्या रक्ता वयर सुटका सोडून जोडलेली ती देवा मुखार विणगी नात आनी कोणाचे एक रगत वारूंक ना ती सकाळी आत्म्यानी विणगी जावन आसात देखूनच पाटी येवन मुखार आमी आयकुया परत्यान तुका दिश्ट लाभ जाय जाल्यार म्हजे लागचे मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सरय म्हजे लागचे मुलाम तूं घे आनी दोळ्यांक सरय आतां 20 आमी आयकुया पळय दारार बोडून हांव हांगा उबो आसा दारार बोडून हांव हांगा उबो आसा म्हूण सांगता इतली परा सत्र दिल्या उपरांत आमचें उणेपण आमकां दाखोवन दिल्या उपरांत कोणाच्या दारार वचून उबें रावचे न्ही जाय की आमी जेजूच्या दारार लागीं उबो रावंक आमी काकूळ मागाची असले पूण जेजूच सांगता हांव तुमच्या दारार काळजाच्या दारार हांव बोडून हांव उबो आसा कोण दार उक्ते करता तांच्या घरांत हांव भितर सरतलो थंय सांगता हांव जेवतलो म्हूण सांगता पळय कितलो एक देवाचो एक जेजूचो मोग तो जावन आसा पळया हांवेसो मोग पर्यंत लजेगलसो तो मोग तो जावन आसा ते आमी कांतले आमी सांगता न्ही की मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तूं आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा
बागलार रावला राखून आमकां स्वागत दिव सर्गी सुका बागलार रावला राखून आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुका दैवीक ताजो मद ताळो अबळे तो आपोयत आसा दैवीक ताजो मद ताळो अबळे तो आपोयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपोयत आसा तुका आपोयत आसा. आजुनी तो दार आमी उक्ते करता जाल्यार जेजू आमचे भितर येवंक तयार आसा. आमचे सांगता जेवंक तयार आसा. आमकां परत्यान स्विकार करूंक तयार आसा म्हूण सांगता. आनी निमाणी आमी वळती आयकूया 21. जैते वन जाल्ल्याक मुजे बराबर म्हज्या शिंवासनार बसचें हक्क हांव दितलो. हांवें जैते वंत जावन म्हज्या बापा बराबर ताज्या शिंवासनार बसून आसा. जेजू बापाच्या शिंवासनार बसून आसा आनी आमकां ताज्या शिंवासनार तो बसयतलो म्हूण सांगता. हेच जावन आसा देवाचो मोग जेजूचो मोग. हेच मोगांत आमी सदांच आमी थीर रावया आनी ह्या भावार्थाक साक जावन सदांच जिवन त्या जेजूक मेळोवंक आमी सदांच तयार आमी जावया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.